Question number 1. Shri Vijay Shansai. Speaker sir, I wish to ask RLQ number 1B. Only. Answer as per loaded on the computer. स्पीकर सर हो प्रश्न जो आहा हो गोंयकारांच्यो नोकऱ्यो आनी सरकाराचे कायदे आनी पॉलिसी हाजेर हो प्रश्न आहा. स्पीकर सर लेबर आनी एम्प्लॉयमेंट मिनिस्ट्री म्हणटा ती तुजी मॅन्डेट अशी आसता की तांणी अनएम्प्लॉयमेंटाचे विरुद्ध फायट करप. अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा आतां एक व्हडलो सोशल इव्हल, एक दुयेंस आमच्या समाजाक लागिल्लें दुयेंस आनी ताज्या अगेन्स्ट जर तूं फायट करतलो जाल्यार मेन तुका आर्म आहा, पूण आर्मान भितर एम्युनिशन म्हणटा तें डेटाचें जाय, डेटा जाय पडटा स्पीकर सर. पुणून हांवें प्रश्न जो विचारला तातूंत उत्तरान मंत्री म्हणटा की देर इज नो पॉलिसी टू कलेक्ट अनएम्प्लॉयमेंट डेटा. म्हणटकर हाजे वयल्यान स्पीकर सर म्हाका अशें दिसपाक लागता की तुमी अनएम्प्लॉयमेंटाचे विरुद्ध फायट करपाक सिरियस आसात काय कितें. स्पीकर सर विदाउट डेटा हाव यू वील फायट अनएम्प्लॉयमेंट. स्पीकर सर निती आयोगान गोंय थर्ड हायस्ट अनएम्प्लॉयमेंट इज हायस्ट थर्ड हायस्ट इन इंडिया अशें म्हणून म्हणलें. सरकाराक तें आवडूंक ना. सरकार रिफ्यूज टू एक्सेप्ट बट दे डोंट हॅव अ डेटा टू काउंटर दीस. म्हणून स्पीकर सर म्हजो स्पेसिफीक सप्लिमेंटरी असो आहा की जे एक तांची गरज पडटा की वेकन्सीज ज्यो आसतात त्यो चड करून 5 स्टार हॉटेलां, मेजर हॉस्पिटल्स हे जॉब वेकन्सीज रिपोर्ट करनात, ऑनलायन रिपोर्ट करनात, बँक्यो रिपोर्ट करनात. बँकांनी ह्या दिसांनी कोंकणी उलोवपी मनीस मेळना. गेले जाल्यार कितें जालें काय म्हणून अशें करून उलयतात. सो स्पीकर सर हांव म्हजो पयलो पॉयंटेड सप्लिमेंटरी, विल यू रिगरसली परस्यू फॉर कंपनीज टू डिक्लेअर ऑनलायन वेकन्सीज. Yes, Mantri. Speaker sir, it is mandatory actually that the private companies, it is mandatory that the private companies basically advertise their posts. And there is plus, in fact, there is a Supreme Court guidelines as well. As far as the advertisement is concerned, there is Supreme Court guidelines which states wider publicity of advertisement on local dairy for public interest. So, Speaker sir, as honorable member has just asked me, there are around, we have issued around 384 show cause notices from the year 2017 till date, as far as the people who have not basically advertised, and in fact they said that they will comply with the, as far as the guidelines are concerned. स्पीकर सर मंत्र्यान म्हणलें की आमी नोटिसी धाडल्या. ताजो डेटा कितें म्हणटा की 319 कंपनी 2019च्यान आज मेरेन तांणी फक्त ऑनलायन ते गेल्ले आहा आनी तांणी 30,125 नोकऱ्यो एडवर्टायज केल्यो. पूण आतां खूब कंपनी आहा, 319च ना, खूब आसात गोंयांत. सो स्पीकर सर एक आतां नेक्स्ट क्वेश्चन म्हजो इज अबाउट जॉब क्रिएशन टार्गेट्स. स्पीकर सर हांवें तर रॅशनल विचारलें बिहायंड जॉब क्रिएशन टार्गेट्स. मंत्र्यान उतर दिलां की आपूण प्रायम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम आनी चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना ताजें सांगता तो. स्पीकर सर हातून अशें दिसता की दीस इज अ फ्लॉड अप्रोच. अप्रोच कसो आसपाक जाय, पयलीं टार्गेट तुवें करप, मागीर ताजे खातीर बजेट करप आनी मागीर एक स्ट्रॅटेजी करप गोल अचीव करपाक. हांगा स्पीकर सर कशें जाता की पयलीं पॉलिसी डिक्लेअर करतात ना, विचारता न्ही, प्रश्न विचारता स्पीकर सर. पयलीं पॉलिसी डिक्लेअर करतात, स्कीम डिक्लेअर करतात, मागीर खंयच्यान फंडींग मेळटा तें पळयतात आनी मागीर एक एम्बिग्युअस टार्गेट वयल्या वयर खंयचे तरी डिसायड करतात. सो म्हजो आतां प्रिसायज सप्लिमेंटरी असो आहा स्पीकर सर, सरकाराचें टार्गेट फॉर प्रायवेट आनी पब्लीक सेक्टर जॉब क्रिएशन कितें आसा आनी एक कितल्यो नोकऱ्यो गोंयकारांक मेळटल्यो. Yes, Mantri. Speaker sir, as far as our department is concerned, we do not create jobs. We only serve a link between job seekers and employers. As far as the schemes which you mentioned, these schemes are basically under industries department. I think this question basically should be pointed to the industries department, what they have done as far as the schemes are concerned. Speaker sir, as per data,
ओनली 14% ऑफ द एम्प्लॉयर्स म्हळ्यार 2397 तांणी डेटा शेअर केल्लो आहा. तांणी सांगलां की ते 1,959,000 लोकांक तांणी नोकऱ्यो लायल्या. तातूंतले 50,861 गोंयकार आसात आनी 50,098 नॉन गोवन्स आसात. स्पीकर सर, हाचो अर्थ कितें की गोंयान जे इंडस्ट्रीन काम करता तातूंत 50% लोक भायले आहात, 50% लोक गोंयकार आहात. स्पीकर सर, आतां आमकां कशें कळपाचें एक कोण स्किल्ड आहा कोण अनस्किल्ड आहा, खंयच्यो कंपनी गोंयकारांक फेवर करतात आनी खंयच्यो कंपनी भायल्यांक फेवर करतात. हो डेटा जाय न्ही. हो डेटा आमकां कसो मेळटलो? हो डेटा मेळपाक ताजे कडेन ना. तो म्हणटा हें इंडस्ट्रीजाचें काम. आतां इंडस्ट्रीजाच्या मंत्र्याक हांव फाल्यां उजरायता हाजेरूच, कित्याक फाल्यां डिमांड आहा ताजेर. स्पीकर सर, आतां हांव एक मंत्र्याक पॉयंटेड क्वेश्चन विचारता. इन द फोर्सिएबल फ्युचर will you consider revising the rules to collect the data of Goan and non-Goan workers, their skill levels, and whether they hold managerial and non-managerial positions? And हे mandatory तूं करतलो, कित्याक आज हांवें डेटा सांगला मुख्यमंत्र्याच्या तकलेन धरचें की 319 कंपनीनूच डेटा दिला 2019च्यान. हाजो अर्थ कितें ते दिनात, कित्याक ते मॅन्डेटरी ना. सो हांव मागता आतां तूं मॅन्डेटरी करतलो आनी स्कील गॅप जे आहा म्हळ्यार कोण स्किल्ड आहा कोण स्किल्ड ना. प्रश्न विचारा तुम्ही. सो म्हजो स्पीकर सर पॉयंटेड क्वेश्चन हो की तुमी आतां एक कायदो बदल हाडून मॅन्डेटरी करतले कंपनीक डेटा दाखोवपाक की बाबा आमी कोणाक लायला, कितें स्कील आहा, कितले गोंयकार कितले भायले, गोंयकार मॅनेजरियल तांकां पोजिशन आहा काय नॉन मॅनेजरियल आहा. कित्याक एक स्पीकर सर हांवें बील घाल्लें की 80% नोकऱ्यो गोंयकारांक प्रायवेट सेक्टरान दिवच्यो. 2दा जालें घालून. प्रश्न 2दा स्पीकर सर म्हणजे बील लॅप्स जालें. सो दॅट मिन्स सरकाराक गोंयकारांचेर एलर्जी आहा अशी दिसता. म्हणून हांव म्हणटा आतां स्पीकर सर, आतां हो पळय उठलो स्पीकर सर, सरकाराक गोंयकारांचेर एलर्जी ना. हांव ना जाल्यार एक मागीर हें कर, परत एकदा mandatory सांगता कर. स्पीकर सर, तो चुकीची मेसेज दिवपाक सोदता म्हणून सांगता हांव. सरकार इज व्हेरी मच सिरियस अबाउट द एम्प्लॉयमेंट आनी ताकाच लागून हो क्वेश्चन जो आसा हो लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट इंडस्ट्रीज हाज्या मदलो क्वेश्चन आसा दोनूय डिपार्टमेंटाक. पूण तूं म्हाका अश्युरन्स दी मरे. तूं अश्युरन्स दी की आपूण मॅन्डेटरी सांगता न्ही करता. स्पीकर सर. स्पीकर सर, म्हणून म्हटला पळय तेणी न्ही, थोड्या लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटाच्या वतीन डेटा मागलो तेंच्यांनी 319 कंपनींनी दिलो, उरलेल्या कंपनींनी दिवंक ना. ताजें एक म्हणणें बरोबर आसा. देर इज नॉट अ कंपल्शन, म्हणजे लेबर अँड एम्प्लॉयमेंटांनी खंयचोच एक्ट ना किंवा इंडस्ट्री कडेन खंयचोच एक्ट ना की कंपल्सरी तेंच्यांनी दिवचें. खरें म्हटल्यार IDCच्या वतीन ताका आमी प्लॉट दिता, ताका इलेक्ट्रिसिटी आमी सबसिडायज रेटीन दिता, वॉटर आमी सबसिडायज रेटीन दिता. हें सगळें दिल्या उपरांत तेच्यांनी कंपल्सरी म्हणजे हो डेटा जो आहा सरकारा कडेन आसपाक जाय आशिल्लो. देर इज नो सेपरेट एक्ट. सो दॅट स्पीकर सर, कंबायन दोनूय डिपार्टमेंट घेवन एक म्हणजे कंपल्सरी डेटा लागीं करपाचें काम आमी करता. दुसरें तेणी जे स्कील गॅप एनालायसीस करपाचें काम जें आसा ऑलरेडी म्हणजे एक्ट जरी ना जालो जाल्यार स्कील गॅप एनालिसीस करपाचें काम आतां आमी सुरवात केला. स्कील डिपार्टमेंट डेटा कशें करतलो? स्पीकर सर, तो डेटा घेता हांवें ना म्हणूंक ना, तो डेटा घेताय आमी. आनी एट प्रेझेंट म्हणजे आमी आत्तां जें केलां पळय न्ही, आत्तां आमी जो प्रोग्राम म्हणजे स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री आनी सगळ्यो ITIs आनी इंडस्ट्री एसोसिएशन्स हांच्या बरोबर 100% आमी जो टायअप केला. ITIतलो प्रत्येक भुरगो जो आसा पळय न्ही, हो प्लेसमेंट तांच्या कंपनी तेंचो MOU सायन केला. 100% सगळे एसोसिएशन जितकी आसा तांच्या बरोबर MOU सायन करून ITIतलो कंपनी म्हणजे 100% भुरगे पास आउट जाल्ले हे तेंच्या कडेन जे आसा पळय न्ही हे एप्रेंटिसशीप म्हणून काम करता. सो दॅट एक गजाल आसा की इट शूड बी द कंपल्सरी जावपाक जाय. त्या खातीर तो आमी एक्ट इंट्रोड्यूस करता. इधर लेबर एम्प्लॉयमेंटाच्या थ्रू इंट्रोड्यूस करता, बट ताका स्कील आनी इंडस्ट्रीज ह्या दोगांच्या बरोबर. आनी नेक्स्ट वी आर कमिंग स्पीकर सर, ते बिलाचें 80% जॉब गोंयकारांक कंपल्सरी करा म्हणून BJP सरकार इन अलायन्स हरियाणा आहा तांणी जर करूंक जाता जाल्यार तुमच्यान कित्याक करूंक जायना हें म्हाका तूं सांग. काबरालाक दुखलें पळय, कित्याक दुखलें? आनी जें म्हटलां पळय न्ही, तो हरियाणाक जो तेंच्यांनी हाडिल्लो तो होल्ड जाला स्पीकर सर. ना जावं ना. हांवें लास्ट टायम आर्ग्युमेंट जाल्लो, तुवें सांगलें ताका स्टे आहा म्हणून. हांवें मागीर तुका सांगलें स्टे वेकेट जाल्या म्हणून. आय प्लेस्ड इट ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. स्टील यू आर नॉट दिसिंग. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एक मिनिट. स्पीकर सर, गोंयकारांखातीर कितें तरी करता म्हणटा बस न्ही. टायम दिता न्ही.
स्पीकर सर आमी तितकेच सिरियस आसा ताज्या खातीर हो डेटा कलेक्ट करप ओके आनी स्कील गॅप एनालिसीस करून नवीन स्कील ज्यो जायो पळय न्हू तांकांय ट्रेन करप हाज्या बाबतींत सरकार वर्किंग हे स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रीच्या वतीन वेंजी वेगस. स्पीकर सर आनी एकूच ॲड करता हांव आत्तां आमी जे आसा पळय न्ही म्हणजे लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट डेव्हलपमेंटच्या वतीन एक्चुअली आमचे जे टूल रूम ट्रेनिंग सेंटर जे बंद पडलेले ते आतां परत एकदां आमी सुरवात करता तेजे घालून जेणे करून स्किल्ड करपा खातीर अशा पद्दतीचे लेबर आनी डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट दिवपाक कुणय जे 20 एक वर्सां जाले बंद पडलेले त्या ह्या 2 ते 3 म्हयन्या भितर सुरूय जातले आनी थंयसर स्किल्ड लेबरांक ट्रेनिंग आनी सर्टिफिकेट दिवपाचें काम करून आमी तेंय काम सुरवात केलां. Yes, श्रीवेंजी वेगस. एक श्रीवेंजी वेगस. मुखेलमंत्रीन सांगला तेजेरू एक स्पेसिफिकली इन्सारपा जाय म्हाका. वेंजी वेगस. स्पीकर सर अरे तुझे नाव दिता न्ही. अपोजिशन लिडरां मदीं इचरो येता मरे तूं इचरो येता रे कंबाईन नाही तो कसं कंबाईन ना कालूस वेंजी वेगस. काम आहे ना आमचे ताका पयलीं दी स्पीकर सर क्लब्ड क्वेश्चन आहा क्रूज आनी हांव बिकॉज सर येस सर. गव्हर्मेंट वॅकन्सी इज मॅन्डेटरी आहा नेम्स फ्रॉम एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजार कन्सिडर करपा फॉर सिलेक्शन ऑफ टेस्ट बट म्हाका आज अनस्टार एक एलक्यू नंबर 44 म्हाका रिप्लाय मेळ्ळा. इट इज शॉकिंग अँड सरप्रायझिंग टू नोट that last 3 years only 19 candidates that were recruited by the government out of 1,46,364 names that were sponsored by exchange. My first question is, check employment exchange and private companies जे job sponsor केले ते कितले जाणां job मेळ्ळे? Speaker sir, I don't have a full data actually how many people basically have been the same. What we do is we facilitate our, as far as the labor department, as and when the vacancies, it is the industries, whichever industries where there are vacancies, they send what was their requirement to the labor department. So then after that, we sponsor basically the name. कितले जावं select जाले? I cannot. बिकॉज सर सेम थिंग मिनिस्टरान जे सांगले पळय न्ही लेबर डिपार्टमेंट मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम कॅन्डिडेट स्पॉन्सर्ड करता कंपनी खातीर That is ताका त्या feedback ना. कंपनी कितले कडल्यान जाण select परत केलाय डेटा ते? कितले जाण सेम select आन्सर केलाय आसा ते? त्या कंपनी कडल्यान परत डेटा कितले एम्प्लॉय जाले ओके हो डेटा लेबर अँड एम्प्लॉयमेंटाक मेळना. आतां सेम थिंग तूं जर विंटलो की लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजींतल्यान गव्हर्मेंटात कितले एम्प्लॉय जाले गव्हर्मेंट ऑल्सो अगेन ईच डिपार्टमेंट इज नॉट शेअरिंग द डेटा विथ द लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट तुझ्या अमके तुझ्या लिस्टान 1 लाख असले भितरले आमी 20,000 आमच्या कडेन जाले हो डेटा तेच्या कडेन शेअर जायना जावंक जाय न्ही. जावपाक जाय जाय न्हू. इट इज जावपाक बट तो जायना. जाय न्हू रिकॉर्ड आसपा जाय न्हू. हांव परत एकदा सांगता आत्ताच्या घडीक आमी जे 1,20,000 एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीन जे रजिस्टर्ड आसा भितरले 1,10,000 एक तर भुरगे ते खंय तरी प्रायवेट एम्प्लॉय आसा अदरवायज दे आर टेकिंग एड्युकेशन 12वी जाल्या उपरांत भुरगो लेबर अँड एम्प्लॉयमेंटान रजिस्टर्ड जाता तो फुडें ग्रॅज्युएशन करता पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता म्हळ्यार तो थंय दाखयता आसतना पूण अनएम्प्लॉयड म्हणून दाखयता. फॉर एग्जाम्पल आतां आमदारा कडेन आसलेले जो तांचो पर्सनल स्टाफ आसता तो एम्प्लॉयमेंट हितून रजिस्टर्ड आसता कितें म्हणून तर अनएम्प्लॉयड म्हणून बट दे आर एम्प्लॉयड वीथ सम खंय तरी म्हणून म्हटल्यार प्रायवेट सेक्टरान जितके लोक काम करता तितके सगळे जाण आपूण अनएम्प्लॉयड आसा म्हणून एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीन रजिस्टर्ड आसा अनएम्प्लॉयड म्हणून हाजो अर्थ ते कांयच काम करना अशें न्ही. म्हणून हांवें म्हटलेलें की 1,20,000 पैकी 1,10,000 भुरगे एक तर ते शिकता अदरवायज ते प्रायवेट कंपनीन खंय ना खंय तरी कामाक आसा भितरले 10,000 भुरगे अनएम्प्लॉयड आसतले. ते स्पॉन्सर्ड करता न्हू एक्सचेंज एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज स्पॉन्सर करता तांकां जॉब मेळना ते आसपा जाय न्ही. हेज फोर्थ आमी मेकानिजम जे आसा पळय न्हू मेकानिजम ते एकदां ठरोवन घेता की स्पॉन्सर्ड केल्या उपरांत कितले घेतले हाजो एक मेकानिजम ठरयता. Speaker sir, I just would like to inform the member that department is in process of collecting the data of number of persons employed in different industries as on date 2,397 employers have uploaded the data in respect of 1,01,000 employees. Now 65,638 cards That is only 14%. were issued. 14% जाता बाबूश्री. Of what? द टोटल तुझे म्हणटा पळय 2,397 ऑफ द एम्प्लॉयर्स इट बिकम्स ओनली 14%. म्हळ्यार कितें 86% आर नॉट कॅरिंग फॉर युअर रेग्युलेशन्स. No, but still we. काय तुमकां न्ही जेव्हा बसून घ्या. एक पॉइंटेड क्वेश्चन हे कितें 17,067 रजिस्टर्ड कंपनी आहा प्रायवेट एम्प्लॉयर तातूंतले 2,397 दिता डेटा म्हळ्यार 14% दिता म्हळ्यार 86% दिना.
We are still- 86% सोलार मारता तुका We are still in process. We are still in process of collecting the data. सिल्वा Second question म्हणजे हिंगा राज्यसभा एक रिप्लाय मेळ्ळा बाय सेंट्रल लेबर मिनिस्टर इन मार्च 2023. Goa is our second highest rate of unemployment, that is 12% in 2020-21. In the country's national rate आहा ती 4.1%. तेजे भायर CMI नीट आयोग तेमी दिला फिगर हायर सायड आहा. हे अनरियलिस्टीक. एज पर गोवा गव्हर्मेंट अनएम्प्लॉयमेंट रेट कितले आहा? We cannot exactly tell you what is basically, see, what the number of numbers which are there as far as the employment exchange is concerned. In that 1 lakh something, it doesn't mean to say all these people are not employed. And now I can see Labor Ministry दिले आहा न्हू. the reports were published by various agencies are not genuine. That is what we are disputing. Reports need explanation at what source this reports has been calculated. We are not aware of what is the source. And आमची percentage it कितली appears आहा to be a ती आमकां खबर statistically आसपाक outlier. राज्यसभा रिप्लाय 12%. आम एग्री जाताय काय आम No, डिफरंट? we dispute this full this thing data because we don't know how this data basically has been collected. None of these people basically has approached our department basically to even inquire into this data. Now, स्पीकर सर आम्ही जो सांगला पळय न्ही तो फुडल्या असेंब्ली पर्यंत आम्ही एक्टूय हाडटा आनी हो डेटा ESI बरोबर इनकॉर्पोरेट करीत जाल्यार हो डेटा जो आसा पळय न्ही हो 100% मेळपाक शकता. तेज्यानी सर विदाउट डेटा फुडें वचूंकच शकना फुडें सांगलें न्ही. स्पीकर सर ESI चो डेटा थर्ड क्वेश्चन जाले. थर्ड उरला. वेगस स्पीकर सर थर्ड एक उरला 2 जाले. स्पीकर सर एम्प्लॉयमेंट कार्ड ऑटोमॅटिक कॅन्सल जाता न्हू जॉब मेळ्ळो म्हणटची. आतां गव्हर्मेंट जॉब प्रायव्हेट जॉब कितले कार्ड कॅन्सल जाले? As far as the private jobs, see, as far as government jobs are concerned, those must have been cancelled. Because I don't know whether personal department basically supplies this data to us. तुम्ही मागोवंक जायो. Actually, लेबर डिपार्टमेंटान डेटा घेवन ती सगळी त्यांची गव्हर्मेंट एम्प्लॉई कोण आहा पळय त्यांची कॅन्सल करपाक जाय. जाता ताजो एक हो प्रश्न बरोबर आसा. गव्हर्मेंट जॉब लागल्या उपरांतूय बी थंयसर रजिस्ट्रेशन तशेंच उरता. no, and as far as private jobs are concerned, no, see, we tried many times basically by even our department has been phoning the candidates, asking them where they are employed or not employed. See, all these people who ever have enrolled themselves are seeking basically for government jobs. So even if they are working in private industries or any private firms, they are not willing to say that we are working somewhere, because they feel that the moment you say that you are working somewhere, that their names may be cancelled and they will not get a government job. So I would basically request the people, see, you all cannot get basically government job. There is a certain limit. Government basically is not a department basically to give jobs. As and when there are vacancies created in different departments, then only those are the vacancies which will appear. करेक्ट रिकॉर्ड मेळपाचे ना. No. वेंजी वेगस This particular point, integration between the both departments has to be done in order to achieve this. प्रश्न विचार Sir, मुगे specific question aha. Specific question aha. Because sir, already 80% reservation मागपाचो demand fulfill जाल ना. In a way, we are not ready to ensure that 80% Goans get a job. So we are not ready. Can we at least come up with a white paper saying that how much is our target till the next financial budget, and then the further next every financial budget, what target are we achieving to give government jobs as well as private jobs for Goans? Can we come up with a full-fledged plan in order to ensure that this is done? Speaker sir, this is a very serious issue, Speaker sir. प्रश्न कितें तुजो? आमकडे सॉल्व जायना प्रश्न कितें? अनएम्प्लॉयमेंटाचे प्रश्न कितें प्रॉब्लेम तुजो? आणि ना म्हणून आमी अप्रोच करनाय. प्रश्न हे कॅन वी कम वेंजी वेगस तुजो प्रश्न कितें? प्रश्न हे की कॅन वी कम अप with how much employment are we going to generate Yes, okay. for Goans, and what will be the percentage from the total unemployed, what is the percentage we are going to employ? कित्याक every year 20,000 भुरगीं भायर सरता शिकून. बसून घेयात. स्पीकर सर तो आज ब्लॅक घालून येयला आणि व्हाईट पेपर मागता. हेच प्रॉब्लेम हे फॉकाड वचून जाताय म्हणून स्पीकर सर आज अनएम्प्लॉयमेंट सिरियसनेस ना. स्पीकर सर प्रॉब्लेम इज सिरियस तागे कॉन्स्टिट्युएन्सी आज इतले अनएम्प्लॉयमेंट सर ब्लॅक आणि व्हाईट उलयता. दिस इज द सिरियसनेस. स्पीकर सर हाजी भुरगीं पळयता उत्तर दिवं दी. आनी 2 वर्सांनी रेडी जातली. तशेंच आसतले बसून घेयात. आमी आसतले. स्पीकर सर We need seriousness first from the chief minister, Speaker sir.
स्पीकर सर, मिनिस्टरान क्लियर कट आमी ज्या जाग्यार एक्सेप्ट करपाक जाय थंयसर एक्सेप्टूय केलां की आमी क्लियर कट कमिंग अप विथ अ पॉलिसी आमी सांगलां विथ इंटिग्रेट इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट, लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट एंड स्कील डेव्हलपमेंट हे इंटिग्रेट करून वी आर फॉर द नेक्स्ट असेंब्ली जेन्ना आमी सांगलें वी आर कमिंग अप विथ अ लॉ सो डॅट कंपल्सरी सगळ्यो ज्यो इंडस्ट्रीज हांगासर आसा तेंच्यांनी पयलीं म्हणजे आपलो डेटा शेअर करपाक जाय. दॅट इज वन. दुसरी गजाल आमी स्कील गॅप एनालिसीस करून स्कील अपग्रेडेशन करपाचें आमी कंपल्सरी करता सो दॅट स्कील गॅप फील करपा खातीर गोंयकार भुरगे भितर वचपाक शकतले. तिसरी गजाल ज्या जाग्यार फॉर एग्जाम्पल आतां फिशींग ट्रॉलर आसा स्पीकर सर एकूय भुरगो काय गोंयचो काम करूं शकना थंयसर. आमी जर म्हटलें की फिशींग करिना सर पयलीं हेजे फिशींग ट्रॉलराचेर 100% एम्प्लॉयमेंट जो आसा पळय न्ही तो आतां भायलोच आसा कारण आमचे भुरगे कसले काम करतले हाजेरूय आमकां वर्किंग करपाक जाय. जॉब सर म्हणजे लेबर वर्क जे टायप आसा पळय न्ही ते गोंयकार भुरगे कामूच करिना. त्या खातीर आमकां अशा पद्दतीन म्हणजे सॉफ्ट स्कील ताजेर वर्किंग गव्हर्मेंटान ऑलरेडी सुरवात केला. वी आर कमिंग अप विथ अ पॉलिसी म्हणून म्हटलां. श्री डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. हांगा न्ही हांव एनेक्शरान गेल्लो जाल्यार ते LICचे जुनान तेंच्यांनी 500 जॉब सांगला, जुलयान 1000 सांगला, ऑगस्टान 1000, सप्टेंबरान 1000 सांगला. म्हाका इतलेच विचारपाक जाय LIC कितें बेश्टेच नंबर दिता काय खरेंच घेता काय LIC ते भुरग्यांक घेवन ते रिटेन करूं शकना. सो आय जस्ट वॉन्ट अ क्लॅरिफिकेशन ऑन दीस. सांगता. No, as far as LIC is concerned, see, these people basically has given us what is their requirement as far as the employment is concerned. And whether they take from here, from Goa, from, it must, I think LIC is, it is a national this thing. I think all throughout the country, basically, candidates basically apply. So we don't have any basically control over as far as the LIC is concerned. Now, this is what figures, what we have given is these are the figures, what they have said, these are the requirement, this is our requirement. स्पीकर सर हांव फक्त एक ॲड करता म्हणजे तांच्यांनी LICचो विशय काडलो म्हणून हांवूय पर्सनली तांकां आफोन हाडून तेंच्या वांगडा 2-3 हांवें डिस्कस केलां. तांचें म्हणणें आसा स्पीकर सर आमकां मार्केटींग ऑफिसर्स म्हणून मनीस जाय. गोंयांतले भुरगे मार्केटींग ऑफिसर कामूच करूंक तयार ना म्हणटात ते. आमी जर 100 जाणांचो इंटरव्यू घेत जाल्यार हार्डली 2 जाण जॉयन जाता म्हणटा ते. म्हणजे आमकां जे डेव्हलप करपाक जाय त्या खातीर आमकां मार्केटींग ऑफिसर मेळना म्हणटात स्पीकर सर कारण हे करतले जाल्यार. म्हणजे ताका लागून हांवें सांगलें कितें म्हणजे आमकांय बी अशा पद्दतीन तेंच्यो स्कील वाडोवपाक जाय, कसले जॉब जाय घेवपाक जाय. स्पीकर सर ताका लागून आमी हेजेर वर्किंग सुरवात केला ऑलरेडी. जे आत्तां आमी वेगवेगळ्या आमच्या स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री म्हणा किंवा इंडस्ट्रीज आनी लेबर एम्प्लॉयमेंट हाज्या मार्फत आमी करता. स्पीकर लास्ट क्वेश्चन श्री जे specifically I will highlight, this is a very important issue. Because your data of my LQ 10A, okay, in that you stated that from 2019, private firms and companies have been notified about 2,633 vacancies, okay. You gave your reply in that. Surprisingly, Speaker Sir, J1C of 24th July, this states that 8,896 youths got employment in the private sector. Okay. If 2,633 were only vacancies were notified, you say that they got from 2 to 2,633. How did 8,896 get jobs? Basically, your data is not proper. Sogle sarkna. Other Speaker Sir, specifically LAQ 141 of mine dated today. The department in that, this was regarding to 80% reservation of jobs for Goans. In that, in your LAQ 141, in the reply, the department has stated that the Directorate of Industries, Trade, Commerce has not proposed any law to make 80% job reservation to Goans in private sector. The reply also further states that the reservation of 80% in jobs in private sector does not come under the purview of the department. Now I want an assurance from you. This is a serious, it looks like the industries minister is sleeping. If he's not proposed to you, why are you silent? Position leader, Will the minister give me an assurance that he will take proactive steps in the interest of Goans and come up with the law in which 80% jobs should be given to... प्रश्न विचारा. Yes. It's all I'm impressed. Speaker sir, as far as the reservation of jobs in private sector does not come under the purview of the Department of Labour and Employment, as we have stated.
Now, further, the Director of Industries, Trade and Commerce have not proposed any law to make 80% job reservation in Goa in private sectors. That also That is is correct. exactly, Minister Correct, Bab. correct, If they correct, don't correct, propose, correct. you please coordinate. No, now If listen, it is a matter of listen. only proposing Sir, Wait, and listen, 80% sir. people getting Sir, jobs. Speaker, Sir, sir, I have Question not leader, finished. question I have not finished. Sir. तो जिथं आन्सर दिता न्ही I have not finished. However, Director of Industry and Trade and Commerce has implemented different schemes such as interest subsidy schemes on employment subsidy schemes where 60% go unemployed must to avail benefits of the scheme. See, as far as Industries Department, I think in Industries Department Minister is not here. He will reply. No, you to please it. coordinate. But- You please coordinate. You can create history by giving 80% jobs reservation. First, let us- There is no coordination. Let us create Question history. leader. First, let us create history by getting this data properly. We are Exactly. So you by don't next have, and assembly- even your by next assembly your session- department next doesn't have assembly- your Wait, data wait, that wait, you have wait, is not assure- correct. I assure the Yes. honorable members by next Start question assembly number session 2A. we get the data. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2A. राव स्पीकर सर मुख्यमंत्री तू सांग प्रवीण बरे आर्लेकरच्या चर्चा खूप झाली मुका प्रवीण आर्लेकर अरे प्रवीण आर्लेकर आन्सर दीच मरे तुवें will you चर्चा come खूप will you झाली, come answer up दिली मला. 80% reservation आहे ते प्रवीण दितले आर्लेकर स्पीकर सर स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2C. yes 2C. Speaker sir, answer as per my question. I suppose computer. स्पीकर सर म्हजो क्वेश्चन आहा रेवन्यू मिनिस्टराक कितें जे ऑनलायन आनी ऑफलायन जे 1in14 फॉर्म आनी रेजिडंट सर्टिफिकेट जे आमचे सिनियर सिटीजन लोकांक हे त्रास जाता खूब कित्याक ऑनलायन आसता ते ऑफलायनूय ते चालू दवरचे ताका लागून मिनिस्टरान हेजेर कितें एक्शन घेवची हेजेर तशेंच म्हाजें आहलें कितें जेन्ना रेजिडंट सर्टिफिकेट एक्सपायरी जाता तेन्ना ताका सगळो तो प्रोसेस करचो पडटा फूल ताका लागून तांकां कितें तरी इजियर हे दिवचें आनी ती रेजिडंट जी सर्टिफिकेट आहा पळय ती पयलींची सर्टिफिकेट ल्हान तेंच्यांनी सोमतीच ती तांकां दिवची हे मिनिस्टरान सांगचें हेजेर कितें हें केलां Speaker sir, the applicant can submit the application form along with documents to the Talati. Now this is, you are talking about offline and online. Now online is there only. Offline you are saying that as our honorable member had raised during the demands. Basically there should be a manual this thing also. But the thing is what happened, both options are basically open. Because they just got to meet the Talati will do the formalities and give them the certificate physically, if they go there. स्पीकर सर हांव ताका फक्त ॲड करता ऑनलायन आनी ऑफलायन मिनिस्टरान सांगलां तशी चालू आसा ताज्या भायर म्हणजे इट इज एन CSC इट इज एन सिटीजन सर्वीस सेंटर हे प्रत्येक गांवांतल्यान गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे एक्चुअली आसा ताजेरूय आमी एलाव केला ताजेरूय आपली 1in14 म्हण रेजिडंट सर्टिफिकेट ही सगळी काडपाक जाता म्हाका दिसता हाज्या फुडें आतां आमी इंट्रोड्यूस तो जे सिनियर सिटीजना खातीर म्हणटा पळय न्ही ग्रामीण मित्र म्हणून आमी इंट्रोड्यूस करता CSCs जे आसा ते ग्रामीण मित्राच्या थ्रू काम करतले जेणे करून एखाद्या सिनियर सिटीजनाक आपली जर रेजिडंट सर्टिफिकेट आनी ग्रामीण मित्र आपल्या घरा कडेन आफोव येता तो एप्लिकेशन भरून दितले फीज कितें 100 रुपया कितें आहा ती घेतले आनी ती केल्या उपरांत एका दिसान व्हरून तेच्या घरा कडेन दितले इतकी सिस्टम म्हणजे आमी फायलीर एप्रूव जाल्या म्हाका दिसता 15 ऑगस्टाच्या पयलीं IT मिनिस्टराक घेवन CSCs आमी ते इंट्रोड्यूस करता 121 सर्विसीस गव्हर्मेंट ऑफ गोवाच्यो आनी ताज्या भायर म्हाका दिसता मोर दॅन 200 सर्विसीस ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया म्हणजे गोवा विल बी द फर्स्ट स्टेट CSCs अशा पद्दतीत आनी ग्रामीण मित्र जॉयंटली काम करपाचें सिस्टम जी आसा ही आमी गोंयांत लॉन्च करता एक गीता रुलकर. स्पीकर सर 2C ऑनरेबल मिनिस्टरांचे उत्तर दिला त्याप्रमाणे त्यांच्यानी म्हटलं की फिजिकली कन्सर्न तलाटीज आहा तेंचे कडेन व्हरून दिवचे सो इतलेच लक्षात हाडून दिवंक सोदतात मिनिस्टराच्या की तलाटीज म्हणटात ते थंय पंचायतीन आसात ना सादारणचो जो शेतकरी जेन्ना 114 जाल्यार मॅन्युअली तूं म्हणटा फिजिकली दिवंक जाय सो तलाटी म्हणटात ते चडशे आसात ना कितें रिजन सांगतात खंय तरी ड्युटेर वयतात म्हणटात म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सांगता तुका वचत ते म्हणजे तलाटी आसात ना आनी प्रत्येक आम नागरीक जो आहा तो ताका त्रास जाता दुसरे इशू आहा तो जेन्ना मामलेदार ऑफिसान वयता तुजो प्रश्न विचार न्ही. ना कंटिन्यू करता सेम जेन्ना मामलेदार ऑफिसान वयता
तेन्ना थंयसर सर्वर डावन म्हणून सांगता. एक सामान्य बारीक शेतकरी जो शेत करता तेका काय ऑनलायन बीन काय कळना म्हणून तो बसीन बसता. आमच्या आतां गांवांतल्यान पेडण्या वयता मामलेदार ऑफिसार. तुका कितें विचारपाचें आसा तेच सांगता. कितें विचारपाचें आसा हांव म्हणटा सिंपल, एक तर तलाटी ना, दुसरे थंयसर जेन्ना मामलेदार ऑफिसान वयता तेन्ना सर्वर डावन म्हणून एका बारीक सामान्य लोकांक जेन्ना सर्वर डावन म्हणटा तो आख्खो दीस ट्रॅव्हल करता, आख्खो दीस ताचो वेस्ट वयता, शेतां सोडून देता. तुका ह्या विशयाचेर मंत्री हेचेर कितें कितें जाय तुका म्हाका इतलेंच जाय, थंयसर ऑफिसान सिस्टम सारकी घातलेली जाय. दुसरे तलाटी म्हणटा ते पंचायतींनी कंटिन्युअसली लोकां खातीर जाय. मंत्री Speaker sir. सीएससी चालू कर. Speaker sir, as far as the honorable member is concerned, I think there is citizen service center. Speaker sir, as far as the honorable member is concerned, I think there is a citizen service center आहा तुमच्या हितून पेरणे. Citizen service center आहा तुमच्या हितून पेरणे. So you can basically, they can get the certificate from there itself. Citizen service center आहा न्हू पेरणे. पेडण्या तेच सांगता हांव. अरे मांद्रा चालू कर, प्रत्येक विलेज पंचायत मागीर मांद्र्यान सुरू करा म्हणटा हांव. मांद्रा तू पण ते सरकारान कर. पळय परत एकदा क्लियर करता हांव. सीएससी जी आहा पळय न्ही, कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटर, हे कोणी म्हणजे सरकारान चालू करपाची गरज ना, प्रायवेटली ते चालू करूं येता. आतां वयल्यान कोणी म्हणजे तुज्या एखादो जर ग्रॅज्युएट भुरगो आहा तेणी स्वता चालू करूं येता. ताका म्हणजे मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम एक कॉम्प्युटर आनी प्रिंटर 2 घेतले काय विशय सोंपलो. आणि ग्रामीण मित्र ते आम्ही आमच्या ऑफिसांतल्यान सुरवात केला. तशेंच सगळ्या पंचायती तलाटी आम्ही डीजी सेवा ही स्पीकर सर, आम्ही डीजी सेवा ही माझ्या ऑफिसानूच प्रत्येक गावाक आनी डीजी सेवा केल्या, ऑनलायन आम्ही सर्व्हिस दितात. प्रश्न हा तलाट्याचो, तलाटी थंय नासतात. तलाटी ते पळयतलो. तलाटीचा उत्तर दिना, तलाटीचा इशू कितें जाता. First half, see it is important. प्रवीण नार्लेकारान It is important that the first half the Talati should be available. I will just check on it. Just give me the name and I will just inquire about it. Thank you. अशें हे जे प्रवीण नार्लेकारान क्वेश्चन घाल्ला हे फॉर प्रॉब्लम जाता चडशे आमच्या जाणट्यांक. आनी तोच प्रॉब्लम आतां आमच्या ऑनरेबल सीएमान क्लियर केला आनीक आमच्या मदें घाल्ला तो त्या लागून थँक्यू. व्हेरी गुड. ही जे रेट फॉर्म 114 म्हणून आसता, आतां बाब जितान उलयलें शेतकाराचें, फॉर्म 114ची रेट आशिल्ली 10 रुपया, आतां जाली 45 रुपया. कम्युनिटी फार्मींग आनी बारीक जे इनिशिएटिव्स आहा म्हळ्यार हो म्हजो बांद तो बांद अशें जर तूं काडीत रावलो जाल्यार 10 रुपयाच्यान 45 रुपया जाल्ली आहा. दीस इज अ हायक. तुमकां दिसता बारीक शेतकऱ्याक एफेक्ट जातलें ना? हांव मागतां की शेतकऱ्यांक, स्मॉल फार्मराक ही तुमी परती 10 रुपया हाडची. 10 रुपयाच्यान 45 रुपया केली ती परती हाडची. GST आनी जेलाचे पयशे कित्या खातीर जाय वाडल्या? 10 रुपयाच्यान 45 रुपया कित्याक? स्पीकर सर, इट इज फॉर इन्फॉर्मेशन प्रिंट आउट काडटा ती फ्री आहा. स्पीकर सर, आतां रेट घाल्या पळय. तूं एसेन्शियल पेपर तूं पळय मरे थंय चॅक कर 45 रुपया जाले. 10 रुपयाच्यान 45 रुपया जाले. स्पीकर सर, शेतकऱ्यांक कशी काडप ती? स्पीकर सर, शेतकऱ्याक कित्याक जाय पडटा 114? जाय पडटा पळय खंयच्याय स्किमीक विकता पळय न्ही तेन्ना जाय पडटा. 45 रुपया फारीक करून ना खंयची जर तूं कम्युनिटी फार्मींग हें केलें, स्किमींग लावपाक जाय पडटाच, दाखोवचीच पडटलें ताणें. आनी तो एक न्ही 100 ताका 114 जाय पडटलें. हांगा म्हजो येतो कुडको थंय आहा अशें म्हणजे ताणें कितले जाले? 45 × 100 जाले 4,500 रुपया जाले ताका. We'll check on that and we'll. शेतकरी मरतो. Speaker. गरीब मनशा खातीर चिता मरे मातशें कितें? काबराल गरीब. सर, हांव परत एकदा सांगता, जे जागा विकपाक काडटात पळय न्ही तांकां 45 रुपया फारीक करून शेतकऱ्यांक फारीक करपाक पडना. विकपाक परत एकदा सांगता, तुमकां प्रिंट आउट कार्ड वापरता. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3. स्किमीक ताका लागतात ते. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3. स्पीकर सर, चर्चा खूप शेतकरी झाली. NOC दिता आवश्यकता आणि ना. फक्त आमच्या डिपार्टमेंट हे काडटा 114. येस. Speaker sir, I may be permitted to ask question number 3A. क्वेश्चन नंबर 3A. 3A. Speaker sir, as per reply in the computer. Speaker sir, water is vital for human life. Anik, it is a necessity. आणि आम सदां म्हणटा उदक, रस्ते, लायट ही आम गरजेची. And we must not give a political color to it. Speaker sir, what replies what I have got is contradictory. एक कडेन म्हणटा तुमी केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी is fully supplied through Salauli water supply आणि other way
you all are saying there are shortage in some areas. Speaker sir, during my recent visit in various parts of my constituency, I have noticed that several places don't have water. Some tanks are not even clean. Pump operators in my Matdar Sangha are going for political meetings. I have got the details. I'll come back to you. Photo video sagle hai. It has become a political. Political color this no. Speaker sir, my specific question to the minister is, what action has the government taken to ensure sufficient water, drinking water and purified water to my constituency? Speaker, sir, the answer has been given on the question he has asked. However, I will add to it that we are working in his constituency to see that water is supplied continuously. आता हांगा एक गोष्ट तेजे मतदारसंघात जेन्ना जायकान काम केलें स्पीकर सर, थंय पायपलायन घातलेली पयलीं आनी ती पायपलायन इतली ब्रिटल जाल्या कित्याक इट वॉज नेवर कमिशन्ड. It lied inside the ground for almost 8 years. He is aware of it, what I am talking about. आता ती pipeline जेन्ना उदक चालू करतना फुट्टा पडटा. So we have made a new estimate which is there for expenditure sanction, which I am also following up. I will go bring the notice of the Honorable CM also where the file is. So that particular pipeline for 11 or 12 kilometers is replaced, which he is also aware. And I have also assured him last time, and we had tendered it, and that pipeline is to be changed. Once this particular pipeline is changed, Speaker sir, is majority of the areas where right now some of the areas are being covered by borewell will be stopped, Speaker sir. And this entire thing, because work order once is issued, will change the entire pipeline and they will have water in that particular area. Secondly, there are issues about his, where I have given him answers in Kanibag, in Morpille, in Gokul Dam, Ramampan, Borulem, Velippada, Voilavada, where last time what happened, Speaker sir, he had brought another question where he said that tremendous bills have come to him. Speaker sir, unfortunately, meter basaille under the Swachh mission and ताका billing चालू करून आशिल्ले and ताका entire bill एकदा केले, which is wrong. I understand, and I have instructed the department that they should not collect this money together. They should collect it over a period of next 10-12 months in giving them equal installments along with the new bill. You cannot expect them to pay for 36 installments in one time, Speaker sir. It was the fault of the department, which I have agreed, what he has brought. But it is not that it is wrongly billed. It was never billed, and it is billed after I have tightened everybody, Speaker sir. The billing chalu zala. So that is why the bills of 36 months have come together at 1 month. This is what I have to say. Because sir, I am coming to that point. जे आत मंत्र्यान उल्लेख केला की एक बारा बिल येल म्हणून. Actually, आत परिस्थिती म्हारगाये प्रमाणे तुमकां खबर आहा, सरकारांनी केला तुमगे म्हारगाय. म्हाका दिसता हे जे पयलीं बिल आहा उंच डबल इंजीन आहा, उंचान सकयल म्हारगाय कोण करतले, आम करतले ऑपोजिशनू. स्पीकर सर सारकें ओके बरें. स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा, वॉट एवर बिल्स हॅव बीन सेंड बिफोर हें तांकां वेव ऑफ करपाक, सिन्स यू हॅव रिमूव्ड दॅट टॉपीक, बिकॉज the cost of that pipeline and the meter is not hardly 1 or 2,000. You all have sent 20, 40. I have given you a bill of 47,000. Last time I chuklo 20,000 म्हणून. I took 40 and 7,000 bill दिलो हा. So हे तुवें टॉपिक काडून सांगता, हे म्हाका दिसता सरकारान वेव ऑफ करपा जाय. हे मुखार it is your fault. You also admit. Speaker sir, उदक वापरले. उदक वापरले तेंगले जोरीचे. सांगता मरे, सांगता. जोरीचे नाही. It is a Speaker sir, like this type systems हांवें सांगला न्ही की बोरवेल जोर जी आसा तेजे एरियन आसा ते ओवर नेक्स्ट पीरियड ऑफ 1 year आमी ते सगळे बंद करता. दे विल बी सप्लायड टू द सिस्टम ऑफ द सेलोली. दॅट इज द एश्युरन्स आय एम गिवन टू हिम नाव. नंबर 1. नंबर 2, द बिल जाल्ले आसा. सी वॉटर हॅज बीन गिवन टू अ सिस्टम ऑफ द पीरियड. अशें गोंयान खूब कडेन आनी आसा हो सिस्टम, सगळे आमी माफ करूंक शकना, स्पीकर सर. बट येस, इट इज डिपार्टमेंट्स फॉल्ट दॅट अ बिल वॉज नॉट गिवन इन टायम ताका आमी इक्वल इंस्टॉलमेंट आनी इंट्रस्ट काय ना. प्रिंसिपल उदक वापरला पळय तेच पयशे फारीक करपाक. स्पीकर सर हांव म्हणटा हें झोरी उदक हेम कांय दिलना, हेंगे कांय इट इज कमिंग थ्रू ग्रेविटी. स्पीकर सर सगळे आमी घालता पायपलायनी पयशे घे, झोरी उदका पयशे कित्याक घेता, झोरी तुगेल्यो ताका पायपलायन सगळे सरकारान सगळे दिले, हेंवूय दिता, ही झोरी कोताय तुगेल्यो कोणाक. स्पीकर सर ओके बरें. दुसरें ना आय एम कमिंग नाव. माय विलेज पंचायत ऑफ मोरपिल्ला, बारशें, खोला हें पयलीं तुगे मतदारसंघ आसलोलें खंयचें साळारी आनी माटेमोळ. थिंग सेलावली लायनू गेल ना.
सांगला तरी आता करता. होय बट तुगे क्वेश्चन आतां 100% चलवली म्हणटाय एक सायडीन तुमी सांगता आनी एक सायडीन ना म्हणटाय दुसरें म्हळ्यार स्पीकर सर आय विल प्लेस इट ऑन द टेबल टोटल स्टाफ रिक्वायर्ड फॉर केपें आमगे मतदारसंघा 110 वी हॅव हार्डली 51 स्टाफ 59 शॉर्टा आय विल प्लेस इट ऑन द टेबल आनी कितेंय जाल्यार आमकोले पंप मॅन नाय प्लंबर्स नाय लेबर नाय पंप अटेंडंट नाय ऑल दीस आय प्लेस इट ऑन द टेबल हें मातशें घे दुसरो मुद्दो म्हळ्यार स्पीकर सर म्हाका जाय आय वॉन्ट टू नो फ्रॉम द ऑनरेबल मिनिस्टर हें जे शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आउट ऑफ 110 वी हॅव हार्डली 51 स्टाफ 59 स्टाफ तूं आमकां केन्ना दिता सेकंडली आय विल प्लेस इट अगेन ऑन द टेबल हे सगळे फोटो हे तुगे आतां उदक पेट्टे आमकां उदक नळा उदक कितें करून तूं स्पिकरा खबर आहा तूं सदां वयता तिने ते तांकां व्हाळाचे उदक हायवेचे बंद वताय आमगेले मुखार सुबदोळ मुखार तुका खबर आहा तूं मातशें सांग सरकाराक हेंवूय दिता आनी हे सगळे जे 51 तुगेले हे आहाय स्टाफ आहा हे सगळे फंक्शन करूं म्हणटाय सगळी पॉलिटिकल हे हिंचो दिता आहाय तांकां हें एक्शन कितकें तें तूं म्हाका सांग स्पीकर सर पयली सुवातेर जो आमचो ऑनरेबल MLA सांगता की हांवें उतर दिलां हांवें उतर क्लियर दिलां स्पीकर सर हांव पोत्तून वाचता उतर कितें तें वाचपा द एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सी सप्लायड विथ रिक्वायर्ड क्वॉन्टिटी ऑफ वॉटर हांवें थंय खंय बरोवंक ना सेलालॉजीन दिता म्हणून मातशें करेक्ट कर तुजें ना बरोबर आयक रे मरे देर इज नो शॉर्टफॉल एज मोस्ट ऑफ द एरिया ऑफ कॉन्स्टिट्युन्सी सप्लाय वॉटर थ्रू सेलालॉजीन सी मोस्ट ऑफ द एरिया मोस्ट म्हणल्यार कितें मोस्ट आय डिडंट से एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणूंक ना. So English is a language which you should understand. Number two. I have got the question. It is said entire. I have it here. I'll place it here. Sir, reply. The entire Kepe constituency is supplied government via this water through Salauli water supply. Entire I'll mark it here. Speaker sir, I will also show. एक मिनिट आन्सर The answer which is given. Now I don't know from where that answer has come. Maybe computer किती झाले खबर ना. I'm reading the answer as per the official. The entire constituency is supplied with required quantity of water. There is no shortfall as most of the area of Kepe constituency is supplied through water. Ata, as far as his people, what he said, that there is shortage of people. Speaker sir, hanga वेगळे स्किमी जशे ते झरीचे स्कीम बांयची स्कीम बोरवेलाची स्कीम आनी कसली स्कीम ह्यो सगळी स्किमी तांकां एक करता तेन्ना एका स्टाफ जाय पडटा स्पीकर सर आनी हो जेन्ना स्टाफ जाय पडटा कित्याक तूं मॉनिटर 2 वरां हांगा दिता ते 2 वरां थंय दिता आय अंडरस्टँड आय प्रॉमिस्ड हिम ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दॅट विदिन द नेक्स्ट 1 year हे स्किमी सगळ्यो काडटलो स्पीकर सर there will be no schemes and there is no requirement shortage. It will be an automated system which will happen and where they will be not requiring any staff speaker sir. तिसरा तो फोटो खंयचो म्हाका पावना अजुनी ते फोटो कसले खबर ना तेजे घरा कडेन म्हज्या घरा कडेन कोणाच्या घरा कडेन आहा तेणे स्पेसिफाय करचे स्पीकर सर. आनी एक मुद्दम मिटराचे फोटो आहा मुगडे 4 तेका युनिट दाखयताय 400 रुपये बिल दिला 4 युनिट 100 रुपये मिटर हेवूय प्लेस कोता हेवूय चोय हे बारीक लोकांक तुम सारके काबार कोताय स्पीकर सर. Last question. Yes, Speaker, there are almost 4 files pending. Barshe, Pisulia, things on 2 crore 58 lakhs एक file. Finance department कितलेशे मुइन जाले. Almost 5-6 files are pending in finance department. So Honorable Chief Minister सांगले आपणागे एक सोमना भितर काबार file things on process जाताय. So मांग दिसता Honorable CM so Finance Minister so हांव मागता हे जे फायल केपें मतदारसंघात चड कोणी 2 crore 58 lakhs कितें टेंडर जाला Honorable Ministeraक होया ही मातशें कोर स्पीकर सर आनी एक आंबल्यांक आमगे आंबावली म्हणजे माय टचिंग कॉन्स्टिट्युन्सी थिंगाय मेन लायन आहा ती उदकाची लायन आहा थिंगा ती बारीक नॉर्मल 150 लायन आहा सो ते कनेक्शन अजून दिनाय फ्रॉम द मेन लायन ही मातशें जातली बेगीन कनेक्ट करता आख्या वार्डार आमगेल्या घोडगाडी हांवें पळय तो ऑपोजिशन स्पीकर सर एक्चुअली 1 रुपयाचें काम करप न्ही अशें तो ऑपोजिशन म्हणटा एज पर केलना म्हणला हांवें सांगितला केलना त्यो आन्सर करता हरशी 1 रुपया काम करना अशें ऑपोजिशन म्हणटा हांव न्ही पूण सीएमान आमकां अधिकार दिला की सगळ्यांचें काम करपाचें हांवें ताका प्रॉमीस केला स्पीकर सर की फुडल्या 1 वर्सा भितर तेजे एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सी उदक कित्याक हांव तेच तालुक्याचो स्पीकर सर आमदार आनी हांव जर तें करूंक शकना जाल्यार म्हाका खसलोच हक बनना सो एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सी हांव हेल्प करता म्हणून सर फायली उरल्या पळय ते हांव क्लियर करून घेता स्पीकर सर.
ओके स्पीकर एकूच एक was अंबावली एक ती वॉटर लायन कनेक्शन करपा फ्रॉम द मेन लायन ती देडशा लायन ती मातशें इंस्ट्रक्शन दी टू कनेक्ट दॅट इन गडगाडी मातशें नोट करून गेल्या पुरो अंबावली गडगाडी. स्पीकर सर हांवें ताका सांगलां की एक फुडल्या एक वर्सा हो प्रश्न उदकाचो तेज्या मतदारसंघात येवचोच ना ताका आनी कितें करपा जाय स्पीकर सर हांवें. Start question number 5, Benji Vegas. I would like to go with star question number 5B, plastic ban in the state. 5B. B. Bravo, B. Speaker sir. Rishai. 5B, B. Speaker sir. Speaker sir, answer as per circulated in the computer sheet. Okay, Speaker sir, प्लास्टीक बॅन जे आहा आनी जे आन्सर्स प्रोवायड केल्ले आहा स्पीकर सर ते आन्सर्सा प्रमाणे इट इज ओन्ली अबाउट एन्श्योरिंग दॅट आमी रेड मारता आनी वी आर ट्रायंग टू मेक शुअर की कोण प्लास्टीक प्रोवायड करता तांकां धरता. बट स्पीकर सर आज प्लास्टीक इज वन ऑफ द मेजर कंपोनंट वीच इज फायनली एंडिंग अप एट द लँडफिल्ड्स जे डम्प्स आहा थिंग पळयलें जाल्यार सगळें प्लास्टीकूच आसता आनी प्लास्टीक हाऊ डू वी सॉल्व दीस प्रॉब्लम म्हाका दिसता लक्ष घालून वी हॅव नॉट कम अप विथ अ परफेक्ट सोल्युशन. सो प्लास्टिका चोवपाक गेले जाल्यार जेन्ना आमी बॅन केलें तें प्लास्टीक ही सिंगल लेयर प्लास्टीक जे म्हणटाय आमी ओ सिंगल यूज प्लास्टीक तें प्लास्टीक बॅन केलें म्हूण जायना स्पीकर सर तें जेन्ना यूज जाता तें रिसायकल जावपा जाय सिंगल लेयर ऑफ प्लास्टीक जें आहा आनी तें यूज रिसायकल जावपा हितून प्रॉब्लम दोन भाशेन आहाय स्पीकर सर. जे प्लास्टीक आमी एट सोर्स सेग्रिगेशन जायना वी आर अनेबल टू अचीव एट सोर्स सेग्रिगेशन वेर एवर इन द विलेजीस इन द म्युनिसिपालिटी हाऊजीस इन एनी लोकेशन. सो जेन्ना तें सिंगल यूज प्लास्टीक एट सोर्स सेग्रिगेशन जायना सो तें जेवणां मिक्स जाता लोक मिक्स कोताय जेवणांत आनी तें जेवणां प्लास्टीक मिक्स जालें म्हणटरी तें कंटेमिनेट जाता दॅट प्लास्टीक गेट्स कंटेमिनेटेड. सो recyclable single use plastic gets contaminated with food. क्वेश्चनाचेर येता बेंजी बाब तुजो प्रश्न कितें? प्रश्नाचेरीच येता. सो वेन दिस रिसायकेबल सिंगल यूज प्लास्टीक गेट्स कंटेमिनेटेड विथ फूड तें कंटेमिनेशन जालें म्हणटरी सो देन देर इज नो अदर ऑप्शन इट इज जस्ट लेफ्ट एज गुड एज मल्टी लेयर. प्रश्न what has the government done in order to ensure that this contaminated recyclable single use plastic comes in a proper clean manner? तुझ्या प्रश्नच ना प्रश्न तुका विचारता आतां प्रश्न हांवें सांगला what has the government done till आन्सर today? दिल्ले आसा पूण प्रश्न विचार न्ही तूं. What has the government done till today? How is the government going to handle the plastic which is contaminated, single use plastic which is contaminated? How is the government handling this to ensure that this contamination doesn't happen? स्पीकर सर फर्स्ट सेग्रिगेशन जो जायना म्हणटा पळय इट इज अ फॅक्ट हे हांवें सांगपाचें गरज ना हे गोंयकार सगळे आमदारांक दिश्टी पडटा. स्पीकर सर इवन हांवें MLA लॅड स्कीम जेन्ना ऑनरेबल CMाक रिक्वेस्ट केलो की MLA लॅड स्किमा भितर जे 2.5 कोटी CMान दिल्ले आसा MLA तितू भितर कॉम्पोनंट घाला की डोर टू डोर कलेक्शन कित्याक पंचायत फेल्ड म्युनिसिपालिटीज हॅव फेल्ड इन टू युअर ड्युटीज ऑफ कलेक्शन. इट इज नॉट अ ड्युटी ऑफ द गव्हर्मेंट टू गो सेग्रिगेशन अँड गो अँड चेक एवरीबडी. इट इज अ ड्युटी ऑफ द पंचायत अँड म्युनिसिपालिटी. हावेवर टू असिस्ट देम फायनान्शियली MLA लॅड स्किमा भितरूय घातल्या बट नोबडी हॅज पुट अप दॅट फॉर हेल्पिंग दॅट पंचायत. नाव इट्स फॉर देम टू डिसायड. दॅट इज नंबर वन. सेकंडली स्पीकर सर आमी जे अनसेग्रिगेटेड वेस्ट जाता ते प्लांटान बेल करून इट गोज फॉर सिमेंट प्लांटान वयता स्पीकर सर डिस्पोजल वयता. बट दॅट इज नॉट द रायट वे. वॉट इज सेइंग इज आय एग्री सर दॅट इज नॉट द रायट वे टू डिस्पोज. सो वॉट वी हॅव इन द बिल नाव इन असेंब्ली दीस असेंब्ली आमचे बायोडिग्रेडेबल बॅग बिल 1987 आशिल्ले स्पीकर सर. वी आर इंट्रोड्युसिंग अ सिस्टम इन दॅट बिल वेर नाव वी आर गोइंग टू कम ऑन द कंपल्सरी डिपॉझिट. म्हणजे कितें जालां स्पीकर सर लोकांनी कितें जाय तें करपाचें आनी ब्लेम कोणा करपाचो सरकारान. म्हणजे त्याच्या घरा कडेन येवन तेणें सगळें व्हरपाचें आनी तें साफ दवरपाचें अशें तेंचें म्हणणें. सो आतां हेजे खातीर सरकार इज टेकिंग अ स्टँड दॅट वॉट एवर यूज नाव इज गोइंग टू बी यूज मोर द स्मॉलर द पॅकेट मोर द डिपॉझिट बिगर द पॅकेट्स लेसर डिपॉझिट. MLP चिप्स खाता सर स्पीकर सर उलयता कोण कलेक्ट करना. सो ऑन दीस सिस्टम वी आर कमिंग विथ अ डिपॉझिट स्कीम फॉर द स्टेट and with the help of Honorable CM, we will implement this scheme totally, where for every, like if एक उदकाची बॉटल घेता 15-10 रुपयाची बॉटल जाल्यार ताका डिपॉझिट 5 रुपया. You come and give it back to the source. We will put up almost 500 to 1000 collecting stations at the cost
where this deposit will be refunded back again to that person, whoever collects the bottle. So this way we will be getting good plastic which can be then disposed properly. This is the idea behind this deposit scheme, and it will be introduced to entire system, Speaker sir, to start with, like I will not name the companies, but if you find PET bottles which are there, the rag pickers sometimes speak, sometimes don't speak because it is contaminated. It is contaminated, they don't get that much value. So every packet which is now going to be sold after the bill is introduced, we will tell commercial department of government of Goa that all products coming in the state of Goa will have a deposit scheme with a barcode, with everything which will be scanned, and money, whoever gives the bottle back or whoever gives that plastic bag or whoever gives that bag will be given that money. So is this scheme the same, what you're talking about, the extended producer's responsibility scheme? Is it EPR or is something different? Because, sir, EPR is a central government speak, it has failed. I am on my feet, sir, I make a statement. Goa has got no benefit under EPR, Speaker, sir, because it is not manufacturing. And I am telling you, Speaker, sir, on my feet, it has got no benefit for the state of Goa. And that is why now our population is hardly anything. 20 times our population comes, Speaker, sir. And that is why we are not saying they should not come. They should come. But let us act responsibility. So every product what they are going to consume in the state is going to have a deposit. And that deposit is nothing to do with EPR, Speaker. And with that, we will be maintaining our proper management, what he is saying, that whether that contaminated segregation, see, Speaker, sir, सरकार कितलेच पयशे मोडटा स्पीकर सर इन वचोन कितें करपाक पब्लिसायज करपाक सिंगल यूज प्लास्टीक करनाका सेग्रिगेट कर हें कर तें कर लास्ट कितलेच वर्सां जाले लोक आपणाक जाय तें करता सो लेट अस ब्रिंग दीस लोकांक जेन्ना फटको पडटा सर स्पीकर सर की 10 रुपया आनी एक्स्ट्रा दिवपो पडटा तर ती पोत्तूच बाटली त्या जाग्यार पावतली स्पीकर सर 10 रुपया पोत्तून घेवपाक जे पर्यंत तें जायना ते पर्यंत ह्यो गोश्टी इम्प्रूव जावच्यो ना आनी तेजे खातीर सीएमान आनी आमी सर डिसायड केला की आतां बील येता सर असेंब्लीन तेणें सगळ्यांनी युनिव्हर्सिटी सपोर्ट करचे फॉर अ डिपॉझिट रिफंडेबल स्कीम वेर if the person who tries to use something has to give back that bottle or that plastic or whatever and he'll get back. So Ajay, I would like to take 1 second to congratulate the minister that he has actually said on the floor of the house that the EPR is not benefiting Goa state, which is very good. In fact, it is not benefiting whole of India. Sir, EPR मुझे basically सांगत तुका चिप्सा पॅकेट हांव चिप्सा पॅकेट मॅन्युफॅक्चर करता आजरांनी चिप्सा पॅकेटां हांव गोंय घालतां पूण म्हाका EPR प्रमाणे आय हॅव टू कम अप विथ अ टार्गेट की हाऊ मच प्लास्टीक आय हॅव टू गिव बॅक हांव कोणागेलें प्लास्टीक एकठांय करता पूण मुगे प्लास्टीक मल्टीलेयर्ड आहा तें चिप्सा पॅकेट थिंगा उरता दॅट इज द रिजन वन ऑफ दिस इज द थिंग बट आय ओनली वॉन्ट टू टेल द ऑनरेबल मिनिस्टर तो म्हणटा डिपॉझिट रिफंडेबल स्कीम यू आर ट्रायंग टू चेंज 18 लाख पॉप्युलेशन when you can implement by banning and ensuring to take back from the manufacturers. What is the percentage of manufacturers bringing plastic into Goa state? कितले आसतले 1 लाख आसत सगळे करून पूण तूं 18 लाख लोकां चेंज करूं सोदिता by putting this scheme. I am saying the state government should think, is it possible to change 18 lakh people's mindset and enforce them to keep the environment clean? वर्सांतू पयशे दितले म्हूण ना स्पीकर सर आमगे पर कॅपिटल इनकम 5 लाख आहा आमकडे 1 रुपया शुभेच दितले पूण आम ती प्लास्टिका पोट जावपा ना सो आय एम पुटिंग ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस दॅट वी मे नॉट एबल टू अचीव एनीथिंग विथ दिस DRS because EPR has not achieved. So doing this DRS, please look into it again. Speaker sir, I'll answer that question. I answer. Yes. Speaker sir, EPR is a central government notified scheme and it is monitored by them. We are not saying whether it is benefit. I have already made a state. It is not benefited because he knows the reason. And I am agreeing to that. It's not that I am not agreeing. That is why we are bringing a state thing where we are going to come on a deposit refundable scheme. In this, the consumer who buys any product, he is buying knowingly that he is paying extra 5 rupees or 10 rupees or 15 rupees on this product. And if he wants that 5, 10, 15 rupees back, he has to go back and give that empty packet there or empty boxes. Because sir, I don't know about his father, but my father, when he used to take me to my market, माझ्या हातीन सर कपड्याची पिशवी दिताली आणि ती कपड्याची पिशवी भरून म्हाका एक हातीन दवरप पडटालो बापूय एक दवरतालो पोतून हाडून ती वी यूज टू यूज इट आणि ती आवय धुयताली पोतून फुडल्या पाटी वयताली हे बंद जाले स्पीकर सर स्पीकर सर बंद जाले स्पीकर सर एक जाले आणि अशे इवन बियर स्पीकर सर खंयचे आमचे फंक्शन आसतले एम्प्टी बॉटल्स वी यूज टू गो विथ द केस गिव इट बॅक
टेक अ बिग केस बॅक बंद झाले स्पीकर सर ते पोतून चालू करपाक जाय स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट ऑनरेबल CM इज विथ मी द आयडिया बिहाइंड दिस वेदर इट इज सक्सेसफुल और नॉट सक्सेसफुल दॅट वी विल स्पीकर सर ही इज डन टू सी हाऊ टू इम्प्लिमेंट इट ऑनरेबल CM and we will implement it speaker sir and then let him talk after 2-3 years whether it is successful or not. Don't Dr. only Jangan sitapuria Shetty. meat khana दोन question ला डॉक्टर जनगा शेट्टे So, Speaker sir, when we have तुम्ही जसा मग दोन I have not even submitted. I first question nothing. No, Speaker sir, Yes. you have to give me my. This is my privilege. तीन क्वेश्चन झाले I तुमचे have 3 questions to be given. डॉक्टर Speaker sir. जनगा शेट्टे स्पीकर सर म्हजो एकूच प्रश्न आशिल्लो हे आमचे दुधाचे बॅग आसा ते सगळे प्लास्टिकान आसा सरकारान अशें कितें तरी पॉलिसी केला की हे दुधाचे बॅगांचे प्लास्टीक म्हणजे चेंज करपाचे म्हणून स्पीकर सर हांवें ऑलरेडी सांगलां हांवूय जेन्ना म्हाजो धाकटो आसतना 6 वर्साचो गोवा डेरीज बिल दिताले स्पीकर सर आमकां येदीशी बाटली येताली आनी ती बाटली घेवन दिली दुसरी बाटली दिताली हे सगळें बंद जालें स्पीकर सर तुका म्हाजे हांव सारकें सांगता स्पीकर सर कितें कॉन्सेप्ट आतां फास्ट जाला सर हाडले घेतले भायर मारले उडयले आनी सरकाराचे ब्लेम करपाचे सरकारान आपणाच्या घरा येवन झाडू मारपाचें म्हणटात स्पीकर सर ह्यो गोश्टी गेल्यो स्पीकर सर DRS म्हणटा तेच डिपॉझीट रिफंड पिशवी दूध पडटा सपोज 60 रुपया लिटर तेज्या वांगडा 10 रुपया पिशवीक दी आतां ती मागीर सरकार काडून कितें करपाचें करतले स्पीकर सर नाजाल्यार ते 10 रुपया जे दिता पळय ते सरकाराक घेतले सरकार कशें डिस्पोज करपाचें करून घेतले स्पीकर सर सो DRS इज द सेम थिंग वीच वॉन्ट टू इम्प्लिमेंट स्टेट जी तरुणकर One जी question तरुणकर only. I would like to propose to Start question implement number the 6, plastic senatal scheme, Speaker six. sir. You have not given me a chance, so I would like to propose the plastic senatal scheme. गंबर कामत Speaker sir, I may be permitted to ask, start LAQ number 6C. 6C लॉ मिनिस्टर स्पीकर सर आन्सर एज पर कंप्युटर शीट Speaker sir, म्हाका आन्सर दिला तातूंत भितर लास्ट आन्सर पळय आसा थंय एक कोर्ट बिल्डींग चालू आसा मडगांवां दुसरी कोर्ट बिल्डींग चालू आसा मेर्शे आतां दोनी कडेन खूब वर्सां जालीं ह्यो बिल्डिंगी चालू आसा आनी अजून कंप्लीट जायना एज ए रिजल्ट गव्हर्मेंट हेज टू कंटिन्यू द कोर्ट्स इन द प्रायवेट प्रिमायसीस म्हाका पयलीं मडगांवचे हाजेर विचारपाक जाय वेन वॉज द डेट ऑफ कमेन्समेंट म्हाका डेट ऑफ कमेन्समेंट ऑफ द वर्क दिवना फक्त कंप्लिशन ऑर्डर दिल्या कंप्लिशन डेट दिल्या विल द मिनिस्टर टेल मी द डेट ऑफ कमेन्समेंट ऑफ द वर्क खंयचे मडगांवचे एक मडगांव स्पीकर सर आमी ऑलरेडी कोर्ट जो आसा पयलींचे बाग जो आसा म्हणजे पायलींग जे आसा हे कंप्लीट म्हाका दिसता खूब कोविडा पयलीं कंप्लीट केल्ले अनफॉर्च्युनेटली मागीर तेज्या फाटल्यान घेवना ते आमी ऑलरेडी टेंडर केला म्हाका दिसता वर्क ऑर्डर फुडल्या एका दिता आमी हे आफ्टर द असेंब्ली सेशन or just before the close of assembly session, work order will be given to the new contractor. And he will do as per the schedule, we will monitor. Ata, Honorable CM is also aware as chairman of JSIDC. We are monitoring. Central government speaker sir, first time Goyan, have focus kurun grant khub adlo for building of this building. Even that is part of 60-40 nature which I have put. I'm not on that. I'm not asking about anything, how much ground. Madagaon court ne? I'm only asking about timings, dates. No, as per work order. Once the work order is given, मारगांवचो कोर्ट जो आसा तुम्ही म्हणटा पळय कित्याक मडगांवची ओल्ड बिल्डिंग पळय आहा तुवें पळयलें ती यू हॅव ऑल्सो ही हॅज ऑल्सो सीन मदीं ते तारपोलियन बी कितें ते केलें न्ही रिपेर केलें स्पीकर घालून ते केलें म्हणजे दॅट इज द सिच्युएशन सो एफर्ट शूड बी टू कंप्लीट द बिल्डिंग एज फास्ट एज पॉसिबल As per work order, Speaker sir, हांवें सांगलां न्ही work order issue will be before the assembly session. We will be issuing the work order. As per work order, as per whatever we will monitor as per work order, and we will get it executed. Here and there, because the foundation जाल्लें आसा Speaker sir, आतां फक्त वयर बांदपाचें आहा. And PWD is doing that work, so it is under me only, Speaker sir. I will get it monitored. Minister has shown me date of completion. 31/10/2023. As per work order. Yeah. As per work order. ना ते मडगांवचे वर्क ऑर्डर तूं कंप्लिशन दाखयलें पण वर्क ऑर्डर इज नॉट बीन गिवन और गिवन Work order is not given, Speaker sir, will be given within this before the assembly session. And we will see that it is done as per the work order, Speaker sir. हांव दुसरो कोर्ट पळय आहा मेर्शेचो थंय तशेंच थंय तुका डेट ऑफ कंप्लिशन वॉज शोन एज 2017 इट इज कंप्लिटेड इन 2019 पूण आतां मेर्शे एक कितें जाता सुपर स्ट्रक्चर वॉज ऑर टेंडर्ड for 11 crores. एक आन्सर दिला म्हाका. Concurred by Finance Department on 21/3/2022. However, due to administrative delay and COVID pandemic, the work order was not issued म्हणटा ते तेन्ना. What was the reason for not issuing work order? Because as a result of delay, you have again tendered it for 12 crores. म्हणजे 1 कोटी मायज पैसे government is spending.
प्रश्नकाल हांगा सोंपता. श्री विश्वित राणे मे मेक ए स्टेटमेंट. स्पीकर सर, one second. एक मिनिट. स्पीकर सर, एक मिनिट. हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू जो हा विश्वित राणे मे स्पीकर मेक ए सर, स्टेटमेंट. एक मिनिट. स्पीकर सर, एक मिनिट. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. एक मिनिट. ताजे पहिले हांवें अनाउन्स केला. स्पीकर सर, हांवें अनाउन्स केला पहिले. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर जो विश्वजीत स्पीकर राणे. सर एक इम्पॉर्टंट मुद्दो जो आशिल्लो विश्वजीत विथ राणे. रिगार्ड्स टू मणिपूर. स्पीकर सर, हे प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन जे आले फ्रायडेच्या Make a दिसा. statement. स्पीकर सर, why is Make this a not statement. listed? Speaker sir, so many families have been displaced. Speaker sir, जे फ्रायडे आले हो प्रश्न जो मणिपुराचो आशिल्लो. स्पीकर सर, हो कितें इम्पॉर्टंट माननीय सदस्य हो विषय तुम्ही इम्पॉर्टंट आशिल्लो. एक मिनिट बसून घ्या. Why is there no एक मिनिट आज discussion on तुम्ही that? घेऊ शकना. Speaker sir, तुमकां घेवपा आसत जाय तुम्ही शुक्रारा घेवपा येता. तुमचे जेन्ना प्रायव्हेट मेंबर BBC चो रिझोल्युशन issue घेवू गेलो. शकता. स्पीकर सर, BBC तुम्ही चो तुम्ही issue तुम्ही गेलो. केन्ना घेवपा येता. तुम्ही घेवपा शक्य आसा जर जायत न्ही शुक्रारा घेवं शकता. शुक्रारा घेवपा शकता तुम्ही. शुक्रारा घेवं शकता. ते दिवपाचे काय ना दिवपाचे आम्ही ठरयतले. तो हो विषय आज या विषया संदर्भाची संवेदना सबंद देशभर आसा. आमच्या देशाचे होम डिपार्टमेंट आसा न्ही हो विषय हँडल करता. आमचे केंद्र सरकारचे तो होम डिपार्टमेंट आसा हो विषय हँडल करता. त्यामुळे हो विषय रावना. तुम्ही शुक्रारा घेऊ शकता. तुम्ही शुक्रारा घेऊ शकता. विश्वित राणे मेक ए स्टेटमेंट. स्पीकर सर, विश्वित राणे. स्पीकर सर, Yes. ड्युरिंग द कोर्स तुम्ही हो विषय लोकसभेत चर्चेत झाला. होम डिपार्टमेंट विषय चालू असा. तुम्ही आज हो विषय घेऊ शकना. तुम्ही घेऊ शकता ते मॅक्झिमम आसा न्ही प्रायव्हेट मेंबर्टीज आसा त्या घेऊ शकता. नो अलाव करतो मेळटना. नो मेक ए स्टेटमेंट. सर, विश्वित राणे मेक ए स्टेटमेंट. sir, during the course of the demands Yes. on the floor of the house, I had Yes, make a mentioned, statement. on the floor तुम्ही of the आज घेऊ शकना. शुक्रारा घेऊ शकता. या विषयाची चर्चा पार्लमेंटात चालू असा. होम डिपार्टमेंट हो विषय डील करता. Speaker sir, Yes. No. Speaker sir. Yes, Vishnu Dane, Speaker make a sir, statement. on the floor of the Yeah, house. make a statement. On the floor of the house on last Thursday during the demands, I had used the word frauds. As far as Goa Yes. Foundation was concerned, I would like to withdraw that word that was used against Goa Foundation. I also want to make a categorical statement on the floor of the house that if I have hurt anybody's sentiment with that particular word frauds, I withdraw it on the floor of the house. Most important, as far as they are concerned, they can continue to do what they feel they are doing. But as far as we are concerned as a state, we will continue to approach the Supreme Court and do justice to what the people, right from Kankon to Satri, whatever needs to be done, will be done. In addition, Speaker Sir, I would like to make another point that we are with the people. As a state government, what we feel that we need to fight for the people of the state of Goa, we will do it. That is our stand. It is the government stand. We have to see that we run a very progressive and viable state, and we will put our facts before the appropriate authority. But Yes. I once again want to also make a mention and clarification. As far as the architects are concerned, I had said that I would not clear anybody's files. That has to be corrected, Speaker Sir. I am not going to be stopping anybody's files, no architects' files, but the members of the SLC of the Regional Plan 2021 will be blacklisted by the government on any town planning committee, but it is not personal to anyone. Architects' files and everything of the association will continue as of before. Thank you, Speaker Sir. जिरोवर श्री संकल्प बामणकर. संकल्प बामणकर. जिरोवर श्री संकल्प बामणकर. Speaker sir. संकल्प बामणकर. Speaker sir. Speaker. Yes. Speaker sir. Fear and anxiety in the minds of the people of Murmagua constituency, as many people in the constituency received extremely high PWD water bills. People have raised the apprehension that in spite of paying the bills regularly without default, some of them have even received bill amounting in lakhs. Steps the government intend to take in this matter. Speaker sir, ही जी बिलां लोकांक लाखांनी येवपाक लागलेली आसा आनी जेन्ना हे डिपार्टमेंटा अप्रोच जावपाक लागलेले आसा तांकां लेटर येवपाक लागलेले आसा की यू आर हियरबाय रिक्वेस्टेड टू सेटल द वॉटर बिल्स इमिजिएटली टू अवॉइड डिसकनेक्शन. स्पीकर सर, हे आख्खे गोंयांत सगळे कडेन ही सारकी हाय वॉटर बिल्स येवपाक लागलेले आसा.
सो स्पीकर सर मागता कितें हेंचे जे जेन्युअनली लोक आसा जेंच्या लागून ही वॉटर बील सगळ्याक सर तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी आसतली बाकीचे सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ही वॉटर बिल्साचो इश्यू आसा तो खंय तरी सेटल जावचो अशें हांव तुमचे कडेन मागता स्पीकर. येस श्री विरेश बोरकर, श्री अलेक्स रेजिना लॉरेन्स, श्री अलेक्स लॉरेन्स, जी तारोलकर, नो जी तारोलकर, येस जी तारोलकर, जी तारोलकर. Fear and anxiety in the mind of people due to increase. पॉइंट ऑफ ऑर्डर गॅलरीन त्यांचे लोक आहात ते उभे रावल्या थंयसर ताका बसा म्हणून सांग. येस मेन्शन Point of order. मेन्शन कर तुझे मेन्शन कर. येस झिरोवर मेन्शन कर. Fear and anxiety in the mind of people due to increased popularity of dangerous abandoned stone quarries as tourist spot. Number of local as well as tourists visiting such places during monsoon. Videos by influencer on social media have also popularized such quarries among tourists. This quarry filled with rainwater and dangerous and various fatal incidents have been reported. सर मणिपूर Wendy Vegas, श्री क्रूज The state सिल्वा, government intends to take restricted entry. बाहेर काढ बाहेर. अरे वाचता तरी. They cannot do this, speaker sir. They cannot stop us. सर उलोवपाक दी. They cannot bring the speaker sir. स्पीकर साहेब कितें माननीय सभासद तुमका रिक्वेस्ट करता तुम्ही भायर आसात. स्पीकर हे कितें माननीय सभासद तुमका रिक्वेस्ट करता तुम्ही भायर चलात. सगळे पेपर उडयतात. Speaker sir. माननीय सभासद तुमका रिक्वेस्ट करता तुम्ही भायर चलात. And they ban them, speaker sir. They cannot. बाहेर काढते का तुका? Ban them for 1 year. Ban them for house, speaker sir. Speaker sir, we want justice. We are all elected members. They have no right, speaker sir, to come here. Yes, they cannot come, speaker sir, here. They can be out of the house. 1 week out, speaker sir. They cannot stop the MLA from speaking, speaker sir. They cannot stop like this, speaker sir. Don't have out of the house, speaker sir. 1 week ban, speaker sir. 1 week ban झाला. मेंबराक अशा पद्धतीने You cannot, speaker sir, स्पीकर सर bring members like this, speaker sir. फुडली कागदपत्र मानात श्री Speaker sir, no sir. आमका justice द्या, speaker sir. सर हे असं चलचला, speaker sir, आमच्याकडे. स्पीकर They cannot go and block a member, speaker sir. खयचे rule आसा sir, memberak block करपाचे. स्पीकर सर अशा You want them to be banned, speaker sir, from here. They cannot block a member, speaker sir. We are naming the person. CM naming the person. Name the person. We are naming the person. We are naming the person. We are naming the person. स्पीकर सर या हाऊसाचो लीडर म्हणून माझी तुमकां विनंती आसा की अशा पद्दतीत आपले झिरो आवर मेन्शनाक आपले मत व्यक्त करता आसतना अशा पद्दतीत ताका वचून सगळ्यांनी ब्लॉक करप पेपर तेजे काडून भायर उडप स्पीकर सर मायक तेजो काडून घेवप आनी अशा पद्दतींतली ही कृती योग्य न्ही. म्हाका दिसता तुम्ही ह्या विशयाचेर योग्य तो निर्णय घेवपाक जाय. ज्या सगळ्या मेंबरांनी ज्या पद्दतीत तांचेर निर्णय घेवपाचो रायट तुमकां आसा बींग अ स्पीकर ऑफ दीस हाऊस तुम्ही म्हाका दिसता योग्य तो निर्णय घेवचो पडटलो. ना जाल्यार स्पीकर सर ह्या फुडें अशा पद्दतींतल्यो कृती परत परत जायत रावतल्यो. स्पीकर सर तुमच्या टेबला समोर आयले त्या वेलान आयले आमी काय म्हणूंक ना पण आमच्या एखाद्या मेंबराक अशा पद्दतीत ब्लॉक करप हे योग्य न्ही. म्हाका दिसता तुम्ही योग्य तो न्याय आमकांय दिवचो पडटलो. आमी सगळे जाण ह्या हाऊसाचे मेंबर आसा. माननीय मुख्यमंत्री सांगपाक सोदता हांव की ह्या विशयाचेर हांव सिरियसली दखल घेतलो. स्पीकर सर त्यांनी कॅप सुद्धा काढून माझ्या तकले घातले. जी तारोलकर मेन्शन युअर जी तारोलकर मेन्शन युअर झिरोवर रिपीट स्पीकर सर त्यांच्यानी हांगा येऊन म्हाका पयलीं म्हटलं मायक काढलो. तुझो झिरोवर हे रॉंग न्हू म्हाका वाचपाक झिरोवर मेन्शन कर. हे रॉंग सर. स्पीकर सर म्हाका सांग त्यांची ते ड्युटेर आहा त्यांचे कॅप काढून माझ्या तकलेर घातले कितें हे
त्याचे कॅप काढून माझ्या तकलेर घाले पेपर काढतात उडयतात कितें करता स्पीकर सर नाही आमकां अशें चलचें ना स्पीकर सर आमी एक स्पीकर सर अशें चलचें ना स्पीकर सर पयलीं हे क्लॅरिफाय करून दी. अशें चलचें ना स्पीकर सर हे इंडिव्हिज्युअल मेंबर आमकां येवन ते हेजे करता वेलान येयले सिरियसली हांव दखल घेता सिरियस आमकां आतां जाय दखल घेता म्हणे आतां जाय स्पीकर सर सिरियसली दखल घेता आतां जाय स्पीकर सर डिसिजन आतां जाय स्पीकर सर बसा बसून घ्यात. स्पीकर सर ताणे परत एकदा आपल्याच्या बाबतीत जी कृती घडली ती कारण ताका सगळ्यांनी ब्लॉक केल्लो ती कृती परत एकदा हावजा समोर सांगप जेणे करून ती हावजाकूय कळोनी आणि पत्रकारांकूय कळोनी हे गरजेचे आसा कारण स्पीकर सर ताका मारलेलो जाल्यार आमी कितें करतले असले दुखोलो सुद्धा जाल्यार आमी कितें करतले असले कारण ज्या पद्दतीन ताका टोटली तेंच्यांनी ब्लॉक केलो सगळे एके वटेंतल्यान रावले ताजे कॅप काडून ताजे तकलेर घालप वॉट इज दीस हा सांगता राव सांग तेजे स्पीकर सर झिरोवर मेन्शन केल्यात म्हाका उलोवपाक लायल्यात ते सगळे जाण येवन घेरावो घातलो तो घातलो दुसरे म्हटल्यार म्हाका धुकल्लो शर्ट ओडलो मायक काडले म्हाका उलोवपाक दिवंक ना परत तेणी ते ड्युटेर आहले तेंचे कॅप काडले म्हाज्या तकलेर घातले हे इन्सल्ट जालो हावजाचो इन्सल्ट जाला ह्यो या विषयाची सिरियसली दखल स्पीकर सर एखाद्या हावजातल्या मेंबराचो अशा पद्दतीन आमच्या गार्डाचे कॅप काडून त्याच्या तकलेर घालप हो त्याचो इन्सल्ट आसा ताजो इन्सल्ट म्हणजे आमचो सगळ्यांचो इन्सल्ट आसा हे आमी खपोवन घेवचे ना स्पीकर सर ही चुकीचो आसा स्पीकर सर ह्या हावजान अशा पद्दतीची कृती जावपाक जायना तुमी नेम करपाची गरज आसा म्हाका दिसता आणि तुम्ही नेम करून हाजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा या विशया संदर्भात सिरियस दखल हांव घेता न्ही हा तुम्ही जाता तितके केन्ना स्पीकर सर आता निर्णय आता दिया तुमचो हांव इन्व्हेस्टिगेट करता हांव फाल्यां पर्यंत दिता तुमकां तुम्ही कोण कोण आशिल्ले हितूर त्या सगळ्यांची नांवां घेवपाची गरज आसा आणि तुम्ही कितें एक्शन घेता हे हावजाक ह्या सांगता जाल्यार फाल्यां सगळे स्पीकर कोणाक मारतले ते मागीर कितें करप हांवें माननीय मुख्यमंत्री हांवें सांगलां तुमकां की ह्या विशयाची सिरियसली हांव इन्व्हेस्टिगेट करून हांव तुमकां फाल्यां पर्यंत दिता तुमकां फाल्यां नाका फाल्यां स्पीकर सर आता नाल्यार फुडें आनी बिझनेस व्हरो नाका स्पीकर सर आनी फुडें बिझनेस व्हरो नाका आता कितें तो निर्णय जावनी स्पीकर सर परत एक स्पीकर सर की असले गोष्टी हे रजिस्टर मिनिस्टर हे निषेध हा जे पर्यंत ते वेलान येताले इज ओके सस्पेन्शन आफ्टर ब्रेकअप सर मणिपुराच्या स्पीकर सर यो इशू एक मिनिट स्पीकर सर मणिपुराच्या इन्सिडन्साच्या बद्दल हांवेनूय स्टेटमेंट केला स्पीकर सर आमकांय खबर आसा आनी अवर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया होम मिनिस्टर माननीय प्रधानमंत्री ताजेर योग्य तो निर्णय घेतले आनी घेत आसा हाजी आमकां सगळ्या जाणांक तत्राय आसा बट त्या विशयाचेर धरून तेंच्यांनी अशा पद्दतीन हावजातल्या एखाद्या आपल्या मेंबराक अशा पद्दतीन अटॅक केलो स्पीकर सर ताका अटॅक केलो स्पीकर सर ताणें त्या खातीर म्हाका दिसता अशा पद्दतीन अटॅक करप तेजेर इल ट्रीट करप ताका हे योग्य न्ही म्हाका दिसता ताका लागून आमी तुमच्या कडेन जस्टीस मागता स्पीकर सर तुमी आमकां जस्टीस दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर आयज मेरेन हावजान अशें जाला काय घडला काय मेंबराक ऑपोजिशन मेंबराक अटॅक केला मागीर जावंक ना आयज मेरेन जावंक ना मागीर आतांचे आतां निर्णय घेयात तुमी आतां डिसिजन दिया Speaker sir, in the history of this house, we have many times entered the well. We have protested before the speaker, but nobody has protested against the chief minister nor against the colleague MLA. This is a wrong precedent which has been started today. नेमिंग कर गायडे नेमिंग कर आणि स्पीकर सर हे चलचना स्पीकर सर फुडलो बिझनेस तुझे अंडर आसा चलचना स्पीकर सर आमकां जस्टीस जाय रूल 289 चो स्पीकर सर जस्टीस जाय अंडर रूल 289 स्पीकर सर कितें जस्टीस जाय तुम्ही सांगा तू कितें आतां सांगा सर तुम्ही 289 चो जस्टीस जाय आमकां 289 चो लाव वाचता स्पीकर सर जाय जाल्यार एक वीक सस्पेंड करपाचें Speaker sir, under the power of the rule, power to order withdrawal of a member, very clearly defined. And teje under tuka speaker sir power asa. We want that answer, speaker sir, from you because this is not the way to treat our colleague, speaker sir. This is not the way to get him, remove his speaker, take a atla galop, paper abar. We are against this speaker sir. This is not correct. Rule under 289, you have power, speaker sir. Tumi amka justice diucha, speaker sir. आणि फाल्यां स्ट्रँग्युलेट केला स्पीकर सर घेऊन येना म्हणून तुमचे आदर 1 week. तशें जावचें ना स्पीकर सर 289 सांग स्पीकर सर तुझे स्पीकर किती आसा ते सांगा सर एक मिनिट बसून घ्या सगळे
आज जो 0 वराक जो इन्सिडंट घडला, ज्या तरेन विरोधी पक्षाच्या मेंबरांनी जी स्थिती, ज्या तरेची वातावरण जे आसा, किंवा हांव जावं संबंद गोंयभराक एक रॉंग मेसेज दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जो प्रयत्न केला, त्या वेळार हांव एज अ सभापती म्हणून जे आसा न्ही हाजे खेद व्यक्त करता. म्हणजे दुर्दैवी घटना आसा. त्यामुळे ह्या सभागृहाक आज ज्या सभासदांनी ती स्थिती निर्माण केली ताचें नांव आसात ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमांव, श्री विरेश बोरकर, श्री वेंजी वेगस, श्री क्रूज सिल्वा, श्री विजय सरदेसाय, श्री कार्लोस फेरेरा आणि श्री एल्टन डिकस्टा हांगा आजचो दीस आणि फाल्यां दीस तांकां सभागृहांतल्यान सस्पेंड करता. येस, अंडर 289 कागदपत्रां म्हणजे श्री सुभाष शिरोडकर. I lay on the table the paper shown against my name in today's business. पुढे तुकडली लक्षवेधी सूचना श्री विरेश बोरकर ना तांगा न्ही. स्पीकर सर, श्री बाकीचे पेपर लिया. आं माझे आसा. येस म्हणत. सर, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. श्री निलेश काब्राल. Speaker, sir, I lay on the table the papers shown against my today's order. Calling attention Sri Viresh Borkar, Sri Cruz Silva, Vijay Sardesai, Sri Venzi Vegas. Not. Yes. आम्ही आता आजच्या दिसाची अनुदानित मागणी एकत्र मांडूया. मुख्यमंत्र्यान मागणी क्रमांक 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44 आणि 50 सभागृह मुखार मांडच्यो. CM. Sir, on the recommendation of Governor, I beg to move demand number 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44 and 50 listed for today's the vote of the House. मागण्यो सभागृहासमोर आसात. येस, मागण्यो सभागृहासमोर आसात. हय, माननीय मुख्यमंत्री, चर्चा कोण करतात? डिस्कशन कोण करतात? तुम्ही पहिले उलयात. चर्चा राजे चालू कर. हय, चर्चा करात. श्री गणेश गांवकर. स्पीकर सर, आजची ज्यो सभागृह मुखार मागणी आसा त्या मागण्याक समर्थन दिवपाक हांव उबो रावलो आसा. डिमांड नंबर 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44 and 50. ह्या विशयाचेर उलयता आसतना आजच्यो मागण्यो आसा सभापती महाशय, स्कूल एड्युकेशन, हायर एड्युकेशन, टेक्निकल एड्युकेशन ह्या मागण्याचेर खरें म्हणल्यार सभागृहान बरे पद्दतीन चर्चा जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आजचें जर वातावरण जर आमी सकाळच्यान जर पळयलें जायत, जे विरोधी सदस्यांनी केल्लें तें हे मागण्याक न्याय दिवपा सारकें उलोवपाक आनी चर्चा करपाक करूं ना, हेजो हांव खेद व्यक्त करतां. पूण तुमी दिल्लो जो पळय निवाडो आसा तोवूय बी मान्य करता. एक विशय मुद्दाम करून सांगतलो हांव.
ह्या विशयाचेर स्कूल एड्युकेशनाचेर खुबश्यो गजाली करपाच्यो आसा सरकारान नेमी, पूण त्याच प्रमाणे सरकारान ज्यो गजाली केल्या स्कूल एड्युकेशना लागून त्यो एप्रिशिएट करपा सारक्योय आसा. एक विशय हांव मुद्दाम करून उलयतलो हायर एड्युकेशनाचेर. हायर एड्युकेशनाचेर न्यू एड्युकेशन पॉलिसी 2020 जी डिपार्टमेंटान इम्प्लिमेंट केल्या पयले वर्सासून सुरवात केल्ली आसा आनी त्या खातीर तांकां आमी एप्रिशिएट करपा जाय. माननीय मुख्यमंत्र्याचें आमी अभिनंदन करपा जाय. हायर एड्युकेशना भितर खुबश्यो गजाली आसा अश्यो ज्यो ट्रेनींग दिवपाच्यो, बाकीचे अवेलेबल केल्ले लायब्ररी, अदर मटेरियल्स जे पळय आसा स्पिकर सर, हे अवेलेबल जे पळय सरकारान केलां ताका लागून हायर एड्युकेशनाचेर खूब मोठो आमकां गोंयाक फायदो जाल्लो आसा. एक विशय मुद्दाम करून सांगतलो हांव हेजेर आनी माननीय मुख्यमंत्र्याकूय सजेस्ट करतलो की आमी इतलेच जाणा की UPSC आनी GPSC ह्यो एग्जामी सादारण सगळ्यांक खबर आसता, पूण ह्याच बरोबर आनी एग्जामी आसा. आतां एक विशय येयल्लो की इन्शुरन्स, बँकींग, बाकीचे ज्यो एग्जामी आसा त्यो एग्जामी घेता आसतना आमच्या भुरग्यांक प्रशिक्षण मेळपाची अत्यंत गरज आसा. मुद्दाम करून एक विशय सांगतलो हांव की हे जर समज कॉम्पिटेटीव एग्जामी ज्यो आसा त्यो एग्जामीक जर भुरग्यांक जर आमच्या युथांक, एड्युकेटेड युथांक जर गोंयचें जर प्रशिक्षण मेळ्ळें, तांकां ट्रेनींग जर मेळ्ळी जायत जाल्यार हे जॉब तांकां ग्रॅब करपाक सोंपें जातलें. आनी ट्रेनींग जर आमी तांकां जर दिवपाची जर समज जर सोय केली सरकारान जाल्यार म्हाका दिसता ते एग्जाम क्रॅक करपाक तांकां सामकी इजी आसतलें. एक विशय मुद्दाम करून सांगतलो की शेजारच्या राज्यांनी सादारण एक 7-8 राज्यांनी भारता भितर ह्या ट्रेनिंगाक लागून स्पेसिफिकली खूब काम केल्लें आसा आनी तेजें बजेट एलोकेशनूय केल्लें आसा. हांव माननीय मुख्यमंत्र्याक एक विशय मुद्दाम करून रिक्वेस्ट करतलो की ह्या गोष्टीची ट्रेनींग दिवपाक आमी थोडें बजेट प्रोविजन करचेंच पडटलें कंपल्सरी. नाजाल्यार कितें जाता की शेजारच्या राज्यांतले जे पळय भुरगे आसा त्यो ह्यो एग्जामी क्रॅक करता आनी त्यो एग्जामी क्रॅक करता आनी तांकांच ह्या पोस्ट मेळटा आनी आमचे कडेन ती फॅसिलिटी ना. आतां IITचोय विशय आसा. IITचो जो विशय आसा पळय न्ही तोवूय सरकारान गांभिऱ्यान घेवपाची अत्यंत गरज आसा. हांव मुद्दाम करून सांगतलो की शेजारच्या राज्याचे आमच्या फॉर एग्जाम्पल महाराष्ट्रा भितर बजेट वाडोवन सादारण ह्या विशयाचे प्रशिक्षणाच्या 75 कोटी रुपया वर्साक बजेट केल्ले आसा. आमच्या बजेटा भितर ह्या गोष्टीक ह्या भुरग्यांक आमकां ट्रेनींग दिवपाक आनी तांकां जें मटेरियल लागता अभ्यासाचें तें अवेलेबल करपाक कांय प्रोविजन केल्लें ना. म्हजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्याक की सादारण एटलिस्ट एक 5 कोटीची जर प्रोविजन जर आमी जर केलें जाल्यार आमी ह्या भुरग्यांक ही ट्रेनींग हें प्रशिक्षण दिवपाक शकतले. हे आमचे जे भुरगे आसा शिकलेले भुरगे जे सगळे आसा तांकां ह्यो एग्जामी बसून पास जावप आनी ते जॉब ग्रॅब करप शक्य जातलें. त्या खातीर परत एकदां हांव माननीय मुख्यमंत्र्याक सांगतलो की बजेटान प्रोविजन करून ही सोय आसा ही आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक अवेलेबल करून दिवची. हें जर आमी जर केलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता फुडल्या एक 5 वर्सांक सादारण एक आमी 2 लाख नोकऱ्यो ज्यो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो शेअर आसा तो आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक मेळोंक शकतलो. आनी जे गोंयचे भुरगे हे एग्जामी क्रॅक करतले ते गोंयांत पोस्टींग जर जालें जायत जाल्यार लोकांक ही बेनिफीट दिवपाक लोकांक जे पळय गोंयचे जो कितें विशय आसा तो हाताळपाक सोंपो जातलो. तर ह्या विशयाचेर आनी म्हाका व्हडलेशें कांय उलोवपाचें ना, पूण एक माननीय मुख्यमंत्र्याक परत विनंती करपा आसा की शिक्षणाचेर थोडोसो भर दित आसतना शिक्षणाचें बजेट जें पळय आसा तें जर समज जर ते इन्क्रीज जर केलें जायत ह्यो फॅसिलिटी दिवपाक जाल्यार खूब बरें जातलें. स्पिकर सर, हांव ह्या डिमांडाक सपोर्ट करतां आनी कट मोशनाक विरोध करतां. थँक्यू स्पिकर सर. श्रेया आलेशिकर.
Speaker, sir, I rise to support the demands before this House. And whilst I say that, I would also like to congratulate the Chief Minister. You may ask me why. Because I think nobody has moved any cut motions against his demands that he has moved today. So I believe the opposition also is in agreement that he's done a marvelous job, or he's doing a marvelous job. Speaker, sir, I will come to just 4 points vis-a-vis school education or education in general. Speaker, sir, a constant demand of most of the schools is that they are not being granted NOCs in order to fill permanent posts, vacancies that have arisen as a consequence to either somebody retiring or somebody having been sent on transfer. Yes, they do get NOCs, but NOCs are for temporary or contract jobs. Now, if there is a confirmed permanent post which has been there for years together, I fail to understand what is in the mind of the government in filling these permanent posts by recommending giving an NOC for a permanent post and not a job on contract. I therefore would request the Honourable Minister, our Chief Minister, to look into this particular aspect. Speaker, sir, the government, way back in the year 2008-2009, distributed buses to schools across the state under the Department of Social Welfare. Our transport department is talking in terms of compulsory replacing of government vehicles by the year, compulsory withdrawing or suspending the use of vehicles beyond the year 15 years old. Now here is a situation wherein the government has given buses all across the state in the year 2008-2009. But if you go through the budget provisions of the Education Department, nowhere is it mentioned or nowhere have they proposed any scheme to provide alternate vehicles. I therefore demand that the government plans a policy how and when to replace these vehicles. If this replacement of 15 years and above vehicles is to be implemented, then they should also think of this, because these buses, if I'm not mistaken, are owned by the government of Goa. Speaker, sir, there is a school, Lok Vishwas Pratishthan School for Hearing Impaired Children in Ponda. They have children coming from all over Ponda Taluka to this particular school. But it is sad, Speaker, sir, that they have no transport facilities whatsoever. So if the government could provide these students a vehicle in order to be able to come and go from schools, from their residence to the schools, I think it would be great service to them, and therefore I request the Chief Minister to look into this too. Speaker, sir, last point. There are demands from various managements, there are demands from various villagers and panchayats that new higher secondary schools be opened in their areas. I know of at least 2 schools wherein the premises are ready, but unfortunately the government is not giving them permission to open up. I would appreciate if the government evolves a policy wherein new schools, new higher secondary schools in particular, if sought of by the people, government could give recognition to these institutes so that they could open up. With these few points, Speaker, sir, I once again rise to support the demands before this House. Thank you, Speaker, sir. The House is adjourned till 2:30 p.m.